एक घडी भर आमी सगळे दिंबी पडया आनी समयाक आमच्या आराधन आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव सुवांजेल पयलो अध्याय, हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजें तें येता तो हरी एकलो उजवाडान चलतलो, तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार उजवाडांत आमी रावूंक, ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दिएसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र, आमची कातोलीक पवित्र सभा सकट जेजूच्या पांय तळा दवरया. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसमा खातीर आमी मागोवंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी. काळोखाच्या पदव्यो सगळ्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटाणी करपा उजवाडा मारिपात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया. कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया. हालेलुया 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 हालेलुया. हरकांत का जेसु, महिमांत का जेसु, अक्लाप्त का जेसु, वंदन का जेसु, वैभवत का जेसु, आराधनांत का जेसु, नमांत का जेसु, प्रणामत का जेसु, अगलसितांत का जय जयत का जेसु, उज्जानंत का जेसु, सिलां जेसु. हालेलुया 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 हालेलुया. त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना तन सदा सर्वथा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधनांत का जेसु, आराधनांत का पवित्र आत्मा, महिमांत का जेसु, महिमांत का पवित्र आत्मा, अग्लाप्त का बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझी मुखामोळां पळोवंक आशिता, तुझ्या हजरपणाची येवंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सुम्या ये काळजान म्हज्या. तुझी मुखामोळ, तुझे मुखामोळ पळोवंक आशिता, तुझ्या हजरपणाची येवंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सुम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता, नमान तुका आमच्या सोडवून दारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका. देवीर पडून आमी प्रणाम करता, नमन तुका आमच्या सर्वांक दारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मौना आमची तुका भेटयता, सर्व आमची सुम्या समर्पिता. काळजा मौना आमची तुका भेटयता, सर्व आमची सुम्या समर्पिता. आमच्या अस्कत कायेंत बळवंत तो जाता, आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता. कश्टाच्या वेळार दुखांत असताना
तो आमकां बुजवून पटयता. हे सोम्या, आमी तुजे मुखार आसा जेजू ह्या वेळार. तुजी दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार. आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडाक हाड जेजू. हे काळोख सगळो धांवडाय सोम्या जेजू. आमच्या मंगळूर देशींत आमच्या क्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं धांवडाय सोम्या जेजू. कस्तांवरान सांपडलेल्या आमच्या सगळ्या कुटुंबाक आधार दी जेजू ह्या वेळार. तुझे दैवीक सकत आमच्या ते वाळय म्हणून मागता जेजू ह्या वेळार. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. येसुमिया ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. त्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. येसुमिया ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिंडये पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवण सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वंदरा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. आज आमच्या मंगळुरांत 100 वयर आस्पत्र बरोवन अमतंच बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात. आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता. सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेडी बोर समर्पण दिवन मागया. सगळे कॅन्सर पिडेंत वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शनांनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेले त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयलाय. तुजे थंय कसली पिडा शिडा असल्यार ती जेजूच्या गायांक तूं समर्पण कर दी. आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार तो म्हाका आनी तुका पावता. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य म्हजें उतार तेन्ना हांव तुमकां बरें करतलो. जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचें ना बरें करता तें म्हजें उतार मात्र. आज तें उतार आमी क्लेम करया आनी मागया. जर्मया 17:14 सांगता सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. पिडे शिडे वेळार कस्तांवरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळ्या पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधना आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय. कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय. काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय. कष्टा नष्टा वेळार
आदर तुझा ताय म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय काकुळदारा तूं बक्षिताय आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या तुमचे कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात बाबडतांत फाटीं गेल्यान निरासपणांत आसात चलवणींत आसात हे रिणाच्या बारांत आसात ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात तांच्या हर एकल्यांचेर पवित्र आत्मा देवण येवं दी म्हणून मागा ह्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा दैवीक कापळतांनी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिशेका खातीर मागया कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार तो जावन आसा देण्याचो दातार हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें अपोस्तलांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन अपोस्तलां ते आसलेले भेंबिरांत सगळे भस्मून उडयले तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 145 करोड लोकांचेर देवण येवं दी आनी कितें मेळेपण आसा खोटेपण आसा वायट आसा सगळे भस्मून उडोवन दैवीक सकत देवण येवं दी आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीदारा दैव्याच्या दातारा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधारा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीदारा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधारा सणवाहीन तुझ्या बलमोनाक मुझ्या कृपेन कर म्हाका दिवं तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बलमोनाक मुझ्या कृपेन बर म्हाका
दिन तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा बाबार्थ गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बाबार्थ गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तोंडके दिस पुष्करी नाका वर्णूक तुका दिवस माका तुझे तोंडके दिस पैसकरी नाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा हालेलुया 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 जुमाव सवांजेल 14 वाक्य असे सांगता म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा आनी निमाण्या हप्त्यांत भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक
ती कृपा पावाची आमच्या मतींत आज आमी धरया. हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्ही, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा आनी तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजब आनी अद्भुतां कसो वेळ आयला आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली, एकली आमी परजा देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परजा आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजे सगळे कुटाम ह्या विधीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनीय हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटानी करपा आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 हालेलुया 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 ए रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीसा जीसा हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता. लोक काना जेवणाक न्ही बागार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत मोग मेळना, शेजारांत मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगेचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य, एक आवय पाणो दिवची, आवय आपल्या बाळाक विसरत गी, एकेदाळा ती तरी विसरत पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला. तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेश जावन कुटुंबाचे समस्ये उपसून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. सर्व मितिंबी गेल्या. आराधने आराधने आराधನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ.
ಯೇಸುವೇ ಪೂರ್ವಜರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹವುಳ್ಳವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಇಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ Sakramentant हजाराच्या जेजू मुखार कलतेपणी दिंब्यान सापडया ताका वंदिया ताका नमन करिया मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेष स्थान आसा सांत अल्फोन्स de Ligor अशें म्हणटा फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या आवयां पासत मागया मोरयेच्या कुसवान मनीस चल्ल्या जेजू तुज्या जल्माद्वारी मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित केलें ह्या साक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजारपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें तबेरनाकल केलें मोरये मायेचें आवयपण पवित केल्ल्या साक्रामेंतांतल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका वंदिता आमी तुजी होगळीक गायता आमी तुजी स्तुती करता सर्गींची आवय मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडास करून मान करता आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयां तळा आमी समर्पिता आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता तिका तूं राख आनी सांबाळ आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता थोडो वेळ मौन रावया
आमची जबाब आमी तुका आराधन करता आमी तुका आराधन करता मुरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये आमचे आवय मुखांत आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवय मुखांत जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या आवयक मानान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवय मुखांत तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जणवाय दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता संसार तुका सांगितली हांव सांगसोना तुका मनीस तुका करितना तरी आनातुनाय म्हाका हो संसार तुका सांगितली हांव मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तांतून किते अपेक्षित मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तांतून किते अपेक्षित सोनिया मागणी सांगली वाटेक म्हाका खुशी तुझी
जिये तुझी खुशी करू शिंगई माता सोनिया मुझे तांतू किती अपेक्षित ते सदा सोनिया मुझे जिये तुझी खुशी करू शिंगई माता सोनिया मुझे तांतू किती अपेक्षित ते सदा सोनिया म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावस जाय म्हजें कुटुंब बरें जाय जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांची जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांक आमच्या भोंवतणी आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरक्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकाल आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायंत हांव पयस दवरता आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी आमी आवयो जावन आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांनीत मागूंक जाय आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजांत कशें जिये जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो
सर्व आमी सक्रामत्यांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण खंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजां जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजां ती जायत्यो संगती आमी आटयल्यात. आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या पती पासत, भुरग्यां पासत, एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायत्यो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटांकान ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. पूण थोडे फावटी तींच भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती भोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशांतय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. सोना तुका मनीस तुका करिताना तरी अनातूनय म्हाका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आतांचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, हांव तुजें लिखलां. आतांचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करिताना तरी अनातूनय म्हाका. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. ओ
संसार तुका सांडितरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुनय म्हाका मन संसार तुका सांडितरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुनय म्हाका कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विजमीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हरेकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या. प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसांव दिवन आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोणें मेळ्ळां. कीर्तन 120 आणि 7 वळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणां. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलीं तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसात. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभल्या आमी आमच्या सोमयाक जोगते मापान अर्गां दिवंक शकल्यांगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणतावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावून काळजांत तावन आमच्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टा वेळार आमची जतन घेवंक, आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू.
आमच्या आवयन केल्ल्या सर्व त्यागा आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनी वारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयक मनान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटाम भोव आपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन भावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरग्यां आनी दादोशी जायचे बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या जिवितांत देवान आनीकी जायते उपकार फावो केल्यात. जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात. ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्गां दिया. सर्व आमची अर्गां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज. सर्वांनी बसचे. गायता काळीज तुजे सर्वेश्वरा तोगडी तुजी नाव तुजे वाकळटा गाऊन गीता आनी बेजी कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो बरो आनी मायबासी गायता काळीज म्हजें तुज्या तोंडांतले हरवातन तुवें आयकलें म्हाका सांबाळटलें उलो तुका मारतना तुवें म्हाका जाप दिली काळीज धैर्यान भरलें सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिवसा तुज्या दोता उजी कीर्तन तुजे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज तुजें तुज्या तोंडांतली ती उतरां आयकतना दासा आमी ह्यो सर्व संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता. पूण आज ह्या घडये
ती सर्व बेजाराय आमी जेजू मुखार सांगया. आज आमची सांगता जेजू आसा, आमकां उरतो संतोष भोगता, तो आमकां केदीन सोन घालिना. आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पतीतय भुरग्यांतय कुटुंबांतय कितें आसा तें आमी करया. पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय. जायते फावटी आमी जाणा कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात. ज्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना, फकत दूख मेळटा. जावं पुरो आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया. मुन्यो अध्याय 31 वळ 25 ते 31. बोळ आनी मान तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता. जानवायेन ती आपलें तोंड उगडटा. मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा. आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता. आळसायेचें खाण ती खायना. तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात. तिचो पती तिका वाखणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयला, पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ. एक आवयचें काळीज जावन आसा. विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा. आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा. कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार, कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर, प्रत्येक जाण पती खातीर, भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा. आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना. बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत राखून रावता. सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता, बरें करता. एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता. देवाचें उतर म्हणटा, जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयला, पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण. हें उतर आमकां लागू जाता गे. सक्कळ स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ. ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे.
हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता. कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार, मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार, कुर्सार मरून जिवन जाल्यार जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां ही. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया. आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणेंत केल्ल्या जायत्या महात कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया. तुवें केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितान. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गसता सर्गांनी संवसारांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गसता सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सोम्याचे वडविकाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका सुबारता, वै पावता सो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडविकाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका सुबारता, वै पावता सो प्रगट जाता. मोगाळा जेजू, हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजरपणान करसूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. दयाळ बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हूण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा जेजू, आमच्या समाजांत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सतानितीचे राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मोत उजवाडाय. आनी येवंक आसचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा जेजू, साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपडते कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक ससाय दी म्हूण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. दयाळा जेजू, जल्म दिवन
जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात असले आवय पसत मागता आसतना तांचें दूख सोंसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हण मागता हांव. आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. बापा प्रायवेंताच्या आसट्यांनी जायत्यो आवयो करगतात भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात. तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात असल्या आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय. तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी तिका सोरितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. आमच्या सोर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका समर्पिता हांव. तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळाशी कर. सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा म्हणून आमची तुका भेटयता. सर्व सांची सुम्या समर्पिता. काळजा म्हणून आमची तुका भेटयता. सर्व सांचे सम्या समर्पिता. हालेलुया सुम्या हालेलुया. सगळ्यांचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. दैविक सकत हालेलुया दुनिया हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. हालेलुया दुनिया हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. ये रब बाबा करे हालेलुया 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 हालेलुया. ये रब मेरे खले मेरे में सुंदर करे करे बोले निकलती है. वाला ने बाबा रे करे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दैवी सत्य वाले जैसे हालेलुया हालेलुया. जिसको तारा दान करता तो सवनासा उसवाट तो संसाराचो उसवाट दैविक सकत आसून पुरुष आनी कोटां सगळी नाश करची सकत तुजे ते आसा सोम्या. ह्या वेळार सगळे भारत राष्ट्र तुका समर्पण कर दिता. हाच्या विरोध उबारलेले हर एक पागोर कोसळून पडूनी ते पुरुष ते सगळे दारवटे खुर्खे जावंदी पूर जावंदी आनी दैविक सकत वाळवती जेजू ह्या भारत राष्ट्राचेर वाळवनी सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. धीर बबरी खलवरे दगे सुंदर बरे सक्कनमे उबे रवया. आमी उजवाडाच्या मुखार आसा. ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. पण सगळें लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज ह्या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला. आमी ताच्या मुखार आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया. देवाची स्तुती करया आनी खंडी सावन देव आमच्या मुखार आसा. एकेरी बोर आमकां जाताले दोनी हात आमचे वयर बारया. आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एकेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा. ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया. आनी कोण पुरा हे व्ह्युअर्स आसात
यूट्यूब चॅनला म्हाका तर पुरा घरांनी वचून ह्या कोण आराधना पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वाळोवन दी, आमचे थंय वाळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वाळोवन दी म्हणून एक घडी बोर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना. हालेलुया म्हणून स्तुती करूया. हालेलुया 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 हे रब बरे खले बरे दे शंदर बरे खर बरे कल जी हालेलुया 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 हे रब बरे कलर कल जी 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 हालेलुया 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 हर गांत गजस महिमात गजस ओमदंत गजस वैभवत गजस हालेलुया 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 हे रब बरे खल बरे दे शंदर बरे कर बले हालेलुया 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 तट ताळ्या पिटून येशूची स्तुती करूया. सगळी ताळ्या पिटून संतोषान अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबार्या, पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबार्या. उत्साह येता देव आमचे मागणे ऐकता, उत्साह येता देव आमचे मागणे ऐकता. देखून नरगांता का ससना ससना उपकाता सुबावड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उपकारता सोबावड्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताच्या आम्ही गीतां गाव्या. इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उजवाड आमचे मुखार तो हजर आसा. सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला. भारत राष्ट्रा खातीर मागो, देवच्या एलिसामा खातीर मागो. तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवण दिल्लें आसा. ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवण हाडला. एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटिक रिन्यूवलात ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला. देखून सगळे सक्तीन आमी सकड मेळोन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी महिमा गावया. इस्रायेला सोदे खंडित निदाना, इस्रायेला सोदे खंडित निदाना. विस्नार प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नार प्रत्येकाचे के दिन साडीना. इस्रायेला सोदे खंडित निदाना, इस्रायेला सोदे खंडित निदाना. विस्नार प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नार प्रत्येकाने के दिन साडीना. देखून नरगांता का ससना ससना उपकाता सोबावड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उपकारता सोबावड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उपकाता सोबावड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उपकारता सोबावड्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या.
तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळता आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळता देखून नरगांत ताका ससनाक ससना उपकार तासो बावुड्या देखून नरगांत ताका ससना ससना उपकार तासो बावुड्या नरगांत दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या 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 हर एक बांधपा सगळ्या जे कितें भारत देशाक रेवडून गेल्ले सगळे तुटून पडत जिसूच्या पवित्र नावान हर एक वायटाचे शब्द खोटेपणाचे सत्य सगळे तुटून पडत दैविक सगत सगळ्या जिसू तुझी वाळवणी या भारत राष्ट्राचेर कोणशाचेर वाळवणी हालेलुया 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 हे बरे कलबरे ಸಮಯಕ್ಕೆ ಗಟ್ಟು ತಳಿಯ ಪೆಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಯಾರಿಗಾನಿಗೆ ಗಟ್ಟು ತಳಿಯಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷ आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळटा सकट आमी आमच्या उजव्या हातार उबान सांगया म्हाका रचलेलो देव म्हाका सांबाळटा ताच्या उजव्या हातान तो म्हाका सांबाळटा आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हज्या मुखल्यान तो वेता आनी हांव ताच्या फाटल्यान तसो फाटलाव हांव करता ताची दैवीक सगत म्हजे थंय वाळटा आनी म्हजे थंय आसलेलो काळोख तो धवडायता आनी तसो उजवाड म्हज्या काळजांत फांगता आमेन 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 हालेलुया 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 व्हड ताळ्यान दोनी हात वयर बार निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 हे बरे कल जिजा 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 सगळे आमी एकगडीभर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार ह्या भारत राष्ट्राच्या खोटेपणा खातीर मागोवंक आनी भारत राष्ट्रांत असले ते पदकाचे प्रभाव सगळे तुटून उडायचे आज आमी त्या लोकांच्या पदकां खातीर आमी बक्षणे मागया कित्याक देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार आज आमी त्या मैजेच्या स्थानार आसां आमी त्या आपोस्तलांच्या स्थानार आसां कित्याक लोकांक पातकांतले भायर काडचे खातीर देवान आज म्हाका आनी तुका हांगा आपोवन हाडला देखून सगळे भारत राष्ट्रांचे असले खोटेपण तुमी पळयते आसात हर एक दीस तुमी पेपर वाचतात न्यूज पळयतात आनी तो कितें पुरा घडटा एक गरीबोर समर्पण कर दिवया आमच्या भारत राष्ट्राचे सगळे मुखेल्यांक समर्पण कर दिवया आनी आमच्या भारत राष्ट्रांचे सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांक समर्पण कर दिवया सगळ्या अधिकाऱ्यांक समर्पण कर दिवया कितें पुरा अनितीच्यो सांखली आसात त्यो तुटून उडोवच्या खातीर आमी जेजू कडेन बक्षणे मागया जेजू बक्षी म्हणून आमी आमच्या पदकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मालगड्यांनी आमच्या आई बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लग्न जिवितांत आमी केले आमच्या भुरग्यांनी केल्या सगळ्या पदकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आनी आमच्या पवित्र सभेंत कितेंय चुकी केल्यो आसा जाल्यार आमी बक्षणे मागया भारत देशाची पवित्र सभा समर्पण कर दिवया सगळ्या मनियाऱ्यांक सगळी आज आमचे आर्च बिस्प आनी बिस्प कार्डिनल्स
कोणपूर आमच्या भारत राष्ट्रान देवान विसरून काडलेले आमचे वडील आसात सगळ्यांक समर्पण करून दिवया आणि हरी एकल्या खातीर आमी आज बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आज आमी मागया कित्याक आमी मागलेले बक्षाने देव मानून घेतलो कित्याक आमी एका काळजान एका मनान मागता आमकां देवान आज आपोवन दिला कितले वर्ते कितले भागी आमी ह्या आराधना घेवन ह्या दनपरांच्या वेळार हांगा येवन आराधन करचें म्हणटना हेरां बरी आमकांय न्हिदून पडये तें जावंक बरो पूण जाल्यार आमी उठून आयल्या ह्या आराधनाक आसाव आमी ह्या वेळार सगळे आमच्या रिन्युवलाची आमी सांगता मेळोवन भारत राष्ट्राच्या सगळ्या पातकां खातीर बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आमी मागया ह्या घडये ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು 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 ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು आज देवाचे योजन सांडून देवाचे उतर सांडून देवाची कृपा सांडून एक दुसरे वाटेर आमचे भारत राष्ट्र पयन करते आसा आणि सारख्या वाटेक आमी हाडूंक आज आमी मागया खोटेपणाच्यो सांकळी सगल्यो तुटून पडच्या खातीर तांणी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर आमी बक्षाने मागया हर एकल्याची काळजां सिंतल्यांत हर एकल्याच्या काळजांत दूख आसा अशें कित्याक जाता म्हणून चिंता करून बसच्या बदला आमी मागल्या खंडीत देव एक वाट दाखयतलो ताका वाटेक फाटी परतीतलो कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता कितल्या वायट केल्ल्या मनशाक फाटी परतूंक देवाक असाध्य न्हय एक व्हडचें उदक सयत ताची दिश्ट सुकून वचना आणि ते ताका जाय जाल्ले बरी ते वाळयत म्हणटा पवित्र पुस्तक आज हे बंदडीच्यो सांकळ्यो जे कितें बांदून घाला ह्या राष्ट्राक सगल्यो सांकळी तुटून पडून दिता दैवीक शक्ती आज देवाची काकुळतानी कृपा देवून येवं दी आनी सगळे वायट खोटेपण आमच्या भारत राष्ट्राचे पयस वचून दी उजवाड पांगो दी आमच्या भारत राष्ट्राक काळो कातान उजवाडाक
आमचे भारत राष्ट्र पैन करून दी म्हणून आज आम्ही मागया. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದಿನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. एक बोर बसया आमी. हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर, आमच्या मंगळूर दियेसीसीचेर आज पवित्र आत्म्याचे येणे परत जावंक जाय. एक नवें पेंतेकोस्त हर एकल्याच्या जिवितांत अनुभव करचे बरी जावंक जाय. ना तर हे समस्या परिहार जायनात. आमी आज देवा मुखार आसां, दिंबेर पडून आसां, बसून आसां, कित्याक म्हळ्यार खंय तरी आमकां देवान एक वाट दाखयचे. येवच्या म्हयन्यान जावचे ते एलिस जावं आसा ते सगळे बऱ्या तरान जायचे जाल्यार आमी हर एक कोण पुरा ओट बुतान काम करतले, हाचे विशीं पब्लिसिटी करतले, हाचे विशीं कोण पुरा काम करतात, लायक जावं दी, या राजकारणी जावं दी, या अधिकारी जावं दी, सगळ्यांनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागूंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो म्हणटा. फडकीर फून पुरा पयस वेतले. लोकां ते असले ते निरासपण, लोकां ते असलेली सलवणी, लोकां ते असलेली एका तराची भयभिरांत, हें सगळें पवित्र आत्मो भस्मून उडयतलो. देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत बळदीक तरान वळचे खातीर आनी भारत राष्ट्रांत काश्मीरांत कन्याकुमारी म्हणसर पवित्र आत्म्याचो वळ वळचे खातीर आनी सगळें बदलावण जावचे खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर, अभिशेका खातीर आमी एक गडीभर मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी सम्या कडेन मागया. सम्या, सगळें भारत राष्ट्र तुज्या हातान समर्पण करता जेसू. कित्याक भारत राष्ट्र तें तुवें आमचे खातीर दिल्लें आनी आमकां त्या भारत राष्ट्राचें मस्तक करता म्हूण तुवें सांगलें. आनी आमी आज मस्तक जावन रावोंक आमकां तुजी कृपा जाय जेजू. आमच्या लोकांक तुवें धैर्यान भरिचें. आमच्या लोकांक ते असलेले ते घुसपट गोंदळ सगळी पयस करिचें. आमच्या लोकांक ते असलेले भयभिरांत सगळें पयस करिचें. सतत आमी पाठिंबो दिचे.
फोटींक आमी विरोध रावचे असलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत वाळचे खातीर आनी तशेंच आमची पवित्र सभा सगळी भारत देशाची कॅथोलीक पवित्र सभा देवाच्या खाकुलतेन आनी कृपेन भरच्या खातीर एनॉयंटिंगा खातीर विशेष तरेन मागया मस्त कडेन मस्त राज्यांनी दोगदोनी आसा प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक थंय हांगा दोगदोनी मेळटे आसात मणिपुरांत कितलो लोक अजुनी तांची घरां साडून गेल्लो फाटीं तांच्या घराक येवना तांच्यो भस्म जाल्ल्यो त्यो इगोर्ज्यो अजुनी पूर्ण आरंभ जावना ते आमी आज हे सगळे मोतीन दरया पूण आज एक विशय मात्र देव आमकां सांगता हांव तुमचो मोग करता हर एका जिवेचो तो मोग करता आनी ताणें रचलेली ती ताची पर्सा इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40 अध्यायान 2 वाक्यांत आवयच्या गर्भांत हांवें तुका आकारलेलें हांवें तुका जीव दिल्लो हांवें तुका सुरक्षीत आवयच्या गर्भांतान भायर काडिल्लें आनी ती आवय विसरल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हणटा तसलो मोग आज आमी खंडीत जावन भारत राष्ट्रांत देवाचो मोग लोकांनी अनुभव करच्या खातीर आमी मागया तुमच्या कुटुंबांनी तुमी कोणेय जाल्यार देवाचो मोग अनुभव करूना जाल्यार आज तो अनुभव करच्या खातीर मागा देवाचो मोग विशेष जावन आसा विशिश्ट जावन आसा आमकां एक पटी तसो मोग मेळ्ळ्यार पुरो मागीर आमी केदींच देवातान पयस वचना आमचें सगळें कुटुंबांत परिवर्तन जाता आमच्या कुटुंबांत सगळीं बाचावी जाता आमचे सगळीं क्रिस्तांव कुटुंबां सुमयात येतात आज देखून मोगांत वंचीत जाल्ले आमचे भारत राष्ट्र परत देवाच्या मोगांत आनी अनुभव करच्या खातीर हर एकल्यान हर एक कोणीय तो जावं दी खंयच्याय धर्माचो जावं दी हर एकल्यानी देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया आनी ती काकूळ ती कृपा हर एकल्याच्या जिवितांत वाडोवन दी म्हणून मागया दैवीक सकत ह्या वेळार देवून येवच्या खातीर आमी मागया ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ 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 ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ आवयच्या गर्भात
आवय मोग मेळ नासतना गेल्या बापायची इस्तगत आमकां सुकोवन गेली. पूण सोम्या तुजो मोग म्हजे तणपयस वसवना, तुजी काकुळटांनी करपा म्हाका सोन्न वसवना. तूं जियेताय देखून सोम्या हांव जियेता, तूं रखताय देखून म्हाका रक्षण मेळटा, तुमचे भितर आसाय देखून म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जिणेच्या एका गरजांक तूं म्हाका उदारपणी पावताय सोम्या. तुका हांव आराधना करता जेसू. ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ. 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 ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ
ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ एक घडी भोर आमी सगळे दिंबेर पडया आनी सम्याक आमच्या आराधन आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव सुवांजेल पयलो अध्याय हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजें तें येता तो हरी एकलो उजवाडान चलतलो तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार उजवाडांत आमी रावूंक ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दिएसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र आमची कातोलीक पवित्र सभा सकट जेजूच्या पांय तळा दवरया. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसांवा खातीर आमी मागूंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी. काळोखाच्यो पदव्यो सगल्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटांनी करपा उजवाडा मारिपात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया. कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया. हालेलुया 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 अर्गांत का जेसु महिमात का जेसु अग्लाब्त का जेसु वंदन का जेसु वैभवत का जेसु आराधन का जेसु नमांत का जेसु प्रणाम का जेसु अगलसितांत का जय जय का जेसु उज्जानंद का जेसु सिलां जेसु हालेलुया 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 त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना तन सदा सर्वता हालेलुया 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 आराधना का जेसु आराधना का पवित्र आत्मा महिमांत का जेसु महिमांत का पवित्र आत्मा अग्लाब्त का बापा हालेलुया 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 तुझी मुखामोळां पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणाची येवकाशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्यातल्या लेता येसुम्या हे काळजान मुच्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपण जियोकाशिता सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता येसुम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार
नमस्कार करता आराधन तुका सम्या आराधन तुका देवीर पडो आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडन तुका आम्ही नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता आमच्या अस्कत कायंत बळवंत तो जाता आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता कश्टाच्या वेळार दुखांत आसतना तो आमकां बुजवून पाठयता हे सम्या आमी तुजे मुखार आसां जेजू ह्या वेळार तुजी दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडा हाड जेजू हे काळोख सगळो धांवडाय सम्या जेजू आमच्या मंगळूर देशींत आमच्या क्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं धांवडाय सम्या जेजू कस्तान वरान सांपडलेल्या आमच्या सर कुटुंबाक आधार दी जेजू ह्या वेळार तुजे दैवीक सकत आमच्या ते वाळय म्हणून मागता जेजू ह्या वेळार मुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका बुजयताय येसू मिया ये तूं म्हाका जाय तुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय तुझ्या एकसरपणा सांगा तूं दिताय त्या कस्ता दुखा म्हाका बुजयता येसू मिया ये तूं म्हाका जाय आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्ये पडो आमी प्रणाम करता सम्या जेजू नमन तुका आमच्या सोडवण सरपडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता आज आमच्या मंगळुरांत 100 वयर आस्पत्र्या बरोवन वमतांची बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेली बोर समर्पण दिवन मागया सगळ्या कॅन्सर पिडेंत वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शन आनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेल्या त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयलाय तुजे थंय कसली पिडा शिडा आसल्यार जेजूच्या गायांक तूं समर्पण कर दी आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार
तो म्हाका आनी तुका पावता. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य, म्हजें उतार दन्न हांव तुमकां बरें करतलो. जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता, खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचें ना, बरें करता तें म्हजें उतार मात्र. आज तें उतार आमी क्लेम करया आनी मागया. जर्मया 17:14 सांगता, सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. पिडेशिड्या वेळार कस्तान वरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळे पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधन आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या तुमची कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला. ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात, बाबर्थांत फाटीं गेल्यान, निरासपणांत आसात, चलवणेंत आसात, हे रिणाच्या बारांत आसात, ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात, तांच्या हरजेकलांचेर पवित्र आत्मा देवण येवं दी म्हणून मागा. ह्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा. दैवीक काकुळतांनी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी. आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता. आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता, कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला. आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिषेका खातीर मागया. कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार, तो जावन आसा देण्याचो दातार, हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें आपोस्तालांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन आपोस्तालां ते आसलेले भेंबिरांत सगळे भस्मून उडयले. तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 145 करोड लोकांचेर देवण येवं दी. आनी कितें मेळेपण आसा, खोटेपण आसा, वायट आसा, सगळे भस्मून उडोवन दैवीक सकत देवण येवं दी. आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. दयाच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा, आत्म्या पदवीदारा. दयाच्या दातारा, सर्गीच्या रसणारा,
पदवी धरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा सणवाहीन तुझ्या बर्मोनाक मुझ्या कृपेन कर्माका दिवं तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बर्मोनाक मुझ्या कृपेन बर्माका दिवं तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा बाबा हिर्त गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बावर्त गुणकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तोंके दिस पुष्करीनाका वर्णूक तुका दिवस माका तुझे तोंके दिस पैस्करीनाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा हालेलुया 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 हालेलुया
जुमांस वांजेल 14 वाक्य असे सांगता, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा. आनी निमाण्या हप्त्यांत, भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक ती कृपा पावची. आमच्या मतींत आज आमी दर्या, हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्हय, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा. आनी तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजब आनी अद्भुत कसो वेळ आयला. आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली, एकली आमी परसा. देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता, तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परज आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजें सगळें कुटाम ह्या वेदीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात, ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनी हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटानी करपा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. ए रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीसा जीसा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता, लोक काना जेवणाक न्हय, बागार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत मोग मेळना, शेजारांत मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता, इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य, एक आवय पाणो दिवची, आवय आपल्या बाळाक विसरत गी, एकेदाळा ती तरी विसरत, पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला, तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेष जावन कुटुंबाचे समस्ये उपजून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. सर्व मितिंबी गेल्या. आराधने आराधने ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ, ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. सक्रामेंतांत हजाराच्या जेजू मुखार कलतेपणी दिंब्यान सापडया, ताका वंदिया, ताका नमन करिया. मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेश स्थान आसा. सांत अल्फोन्स सेलिगोर अशें म्हणटा, फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें. जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय, आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा. मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा. ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें. देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या आवयां पासत मागया. मोरयेच्या कुसवान मनीस जाल्ल्या जेजू, तुज्या जल्माद्वारी मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित्र केलें. ह्या साक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजारपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें तबेरनाकल केलें. मोरये मायेचें आवयपण पवित्र केल्ल्या साक्रामेंतांतल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका वंदिता, आमी तुजी होगळीक गायता, आमी तुजी स्तुती करता. सर्गींची आवय मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडास करून मान करता. आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयां तळां आमी समर्पिता, आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता. तिका तूं राख आनी सांबाळ आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. थोडो वेळ मौन रावया.
आमची जबाब आमी तुका आराधन करता आमी तुका आराधन करता मुरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये आमचे आवय मुखांत्र आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत्र तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत्र तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवय मुखांत्र जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या आवयक मानान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवय मुखांत्र तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जन्वाय दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तांतून किते अपेक्षित मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तांतून किते अपेक्षित
शिकय म्हाका सोम्या मुझे तांतू कितें अपेक्षिताय ती सदां थंय सोम्या मुझे जिणे तुजी खोशी करूं शिकय म्हाका सोम्या मुझे तांतू कितें अपेक्षिताय ती सदां थंय सोम्या म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावो जाय म्हजें कुटुंब बरें जाय जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांची जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांक आमच्या भोंवतणी आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरख्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकान आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायंत हांव पयस दवरता आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी आमी आवयो जावन आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांनीत मागूंक जाय आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजांत कशें जिये जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो Urpen
सर्व आमी सक्रामतांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण कंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजांत जायत्यो संगती आमी आटयल्यात. आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या पती पासत, भुरग्यां पासत, एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायत्यो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटां काण ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. पूण थोडे फावटी तींच भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती भोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशांतय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसरलो. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसरलो. आतांचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, हांव तुजें लिखलां. आतांचेर म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचोना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. ओ संवसार तुका सांड
सांगीत तरी हांव सांगचोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुनय म्हाका हो संसार तुका सांगीत तरी हांव सांगचोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुनय म्हाका कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गान दितां. विजमीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हर एकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गान दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या. प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसावन दिवन आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोवणें मेळ्ळां. कीर्तन 120 आणि 7 वळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणां. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलीं तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसात. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभल्या आमी आमच्या सोम्याक जोगते मापान अर्गान दिवंक शकल्यावंगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणतावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावून काळजांत तावन आमच्या सोम्याक आमी अर्गान दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गान दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गान दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टा वेळार आमची जतन घेवंक, आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयन केल्ल्या सर्व त्यागा
आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनवारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. आमच्या आवयक मानान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटाम भोव आपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन भावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरग्यां आनी दादोशी जायचे बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या जिवितांत देवान आनीकी जायते उपकार फावो केल्यात. जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात. ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्गां दिया. सर्व आमची अर्गां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज. सर्वांनी बसचे. गायता काळीज तुजे सर्वेश्वरा उगडी तुजी नाव तुजे वाकळटा गाऊन गीता आनी बेजी कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो काळीज मुझे तुझ्या तोंडांतले हरवातन तुवें आयकले म्हाका सांबाळटले उलो तुका मारतना तुवें म्हाका जाप दिली काळीज दैरान भरले सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिवसा तुज्या दोता उजी कीर्तन तुजे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज तुजे तुज्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना रासांत आमी ह्यो सर्व संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता. पूण आज ह्या घडये ती सर्व बेजाराय आमी जेजू मुखार सांगया.
आज आमची सांगता जेजू आसा आमकां उरतो संतोष भोगता तो आमकां केदीं सोन घालिना आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पती थंय भुरग्यां थंय कुटुंबां थंय कितें आसा तें आमी करया पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय जायते फावटी आमी जाणा कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात ज्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना फकत दूख मेळटा जावंक पुरो आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया मुन्यो अध्याय 31 वोळ 25 ते 31 बोळ आनी मान तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता जनवयेन ती आपलें तोंड उगडटा मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता आळसायेचें खाण ती खायना तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात तिचो पती तिका वाखणटा जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयला पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ एक आवयचें काळीज जावन आसा विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा आपल्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक जाण पती खातीर भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत आरोवंक राखून रावता सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता बरें करता एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता देवाचें उतर म्हणटा जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयला पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण हे उतर आमकां लागू जाता गे सक्कळ स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता
कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार कुर्सार मरून जिवन जाल्ल्या जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां ही. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया. आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणेंत केल्ल्या जायत्या महात्कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया. केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या मोज्या जिवितान स्वादिक तुझी दैवीक पुत्रा गस्ता सर्गानी संसारा स्वादिक तुझी दैवीक पुत्रा गस्ता सर्गानी संसारा सोम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संकस पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वै पावता सो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संकस पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वै पावता सो प्रगट जाता. मोगाळा जेजू, हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजारपणान करसूंक तुवें आमकां फोव केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळ बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, आमच्या समाजेंत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सतानितीचे राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मोत उजवाडाय आनी येवंक आसचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपट्टे कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक ससाय दी म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळा जेजू, जल्म दिवन जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात. असले आवय पसत मागता आसतना
तांचें दूख सोसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थन येसुया बापा प्रायवेंताच्या आश्रयांनी जायत्यो आवयो करगतात भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात असल्या आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थन येसुया भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थन येसुया स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमच्या आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी तिका सोर रितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थन येसुया आमच्या सोर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका समर्पिता तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळा शिकर सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व सांची सुम्या समर्पिता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व सांचे सम्या समर्पिता हालेलुया सुम्या हालेलुया सगळ्यांचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया दैविक सकत हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया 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 ये रब बबरी करे हालेलुया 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 हीरा बबरी खले बरे ने सुंदर करे करे बोले निकलती बलने बबरी खले हालेलुया हालेलुया दैवी सत्य वाले जैसे हालेलुया हालेलुया जिसो तारा दान करता तो सवनासाय उसवाट तो संसाराचो उसवाट दैविक सकत आसून पुरुष आनी कोटां सगळी नासकरची सकत तुजे ते आसा सोम्या ह्या वेळार सगळे भारत राष्ट्र तुका समर्पण कर दिता हाचे विरोध उबारलेले हर एक कागोर कोसळून पडूनी ते पुरुष ते सगळे दारवटे खुर्खे जावं दी पूर जावं दी आनी दैविक सकत वाडोवपी जेजू ह्या भारत राष्ट्राचेर वाडोवनी सोम्या जेजू हालेलुया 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 हीर बबरी खलवरे दगे सुंदर सक्कडमे उबे रवया आमी उजवाडाच्या मुखार आसा ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक पण सगळें लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज ह्या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला आमी ताच्या मुखार आसा देवाक आमी अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया आनी खंडी सावन देव आमच्या मुखार आसा एकेरी बोर आमकां जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एकेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया आनी कोण पुरा हे व्ह्यूवर्स आसात यूट्यूब चॅनला म्हाका तर पुरा घरांनी आसून ह्या कोण आराधना पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वाळोवन दी आमचे थंय वाळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वाळोवन दी म्हणून एक घडी बोर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना हालेलुया म्हणून स्तुती करया हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hira babare khalabare de shandar bare kharbale kal Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira babare kal Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांध का जैसे महिमाद का जैसे ओम दंत का जैसे वही बहुत का जैसे हालेलुया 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 हीरा बबरे खलबरे दगे शंदर बरे करबल हालेलुया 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 तट तालियां पिटून जैसे स्तुति करिया सगळी तालियां पिटून संतोषान Ergan divya ami sumya karsiya Maimektache ami gitangavya Ergan divya ami samya karsiya Maimektache ami gitangavya Ergan divya ami sumya karsiya Maimektache ami gitangavya Ergan divya ami samya karsiya Maimektache ami gitangavya पर्वत कुशी नमचे डोळे उभार्या पर्वत कुशी आमचे डोळे उभार्या उसा येतां देव आमची मागणी ऐकता उसा येतां देव आमचे मागणे ऐकता देखून नरगाता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या देखून नरगाता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या Ergan divya ami sumya karsiya Maimektache ami gitangavya Ergan divya ami samya karsiya Maimektache ami gitangavya इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उज वाडतो आमचे मुखार तो जर आसा सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला भारत राष्ट्रा खातीर मागो देवच्या एलिसमा खातीर मागो तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवन दिल्लें आसा ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवन हाडला एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटिक रिन्यूवलात ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला देखून सगळे सक्तेन आमी सगळे मेळोन देवाची स्तुती करया देवाक आमी महिमा गावया Israela sohude kandit nidana Israela sohude kandit nidana Visnat projectache ke din sadina Visnat projectache ke din sadina Israela sohude kandit nidana Israela sohude kandit nidana Visnat projectache ke din sadina Visnat projectache ke din sadina देखून नरगाता का ससना ससना उठकाता सुबावुड्या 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 Ergan divya ami sumya karsiya Maimektache ami gitangavya Ergan divya ami samya karsiya Maimektache ami gitangavya
तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा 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 देखून नरगांत ताका ससनाक ससना उपकार तासो बावुड्या देखून नरगांत ताका ससना ससना उपकार तासो बावुड्या नरगांत दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या नरगांत दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या नरगांत दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या नरगांत दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या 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 हर एक बांदपा सगळ्याक जेकिच्या भारत देशाक रेवडून गेल्ले सगळे तुटून पडले जिसूच्या पवित्र नावान हर एक वायटाचे सत्य खोटेपणाचे सत्य सगळे तुटून पडले दैविक सगळे सगळ्या जिसू तुझी वाढवली या भारत राष्ट्राचे कोणशाचेर वाढवली हालेलुया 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 हे बरे कलवरे समयाके के गट्ट ताळ्या पेटोन आमी अर्गानी गट्ट ताळ्या संतोषा आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळटा सकट आमी आमच्या उजव्या हातार उबान सांगया म्हाका रचलेलो देव म्हाका सांबाळटा ताच्या उजव्या हातान तो म्हाका सांबाळटा आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हज्या मुखल्यान तो बेता आनी हांव ताच्या फाटल्यान तसो फाटलाव हांव करता ताचे दैवीक सगत म्हजे थंय वाळटा आनी म्हजे थंय आसलेलो काळोख तो धांवडायता आनी तसो उजवाड म्हज्या काळजांत पांगता आमेन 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 हालेलुया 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 व्हड ताळ्यान दोनी हात वयर बार निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 हे रे बरे कल जीजा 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 सगळे आमी एकगडी आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार ह्या भारत राष्ट्राच्या खोटेपणा खातीर मागोवंक आनी भारत राष्ट्रांत असले ते पथकाचे प्रभाव सगळे तुटून उडायचे आज आमी त्या लोकांच्या पथकां खातीर आमी बक्षणे मागया कित्याक देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार आज आमी त्या मैजेच्या स्थानार आसां आमी त्या अपोस्तलांच्या स्थानार आसां कित्याक लोकांक पातकांतले भायर काडच्या खातीर देवान आज म्हाका आनी तुका हांगा आपोवन हाडला देखून सगळे भारत राष्ट्रांचे असले खोटेपण तुमी पळयते आसात हर एक दीस तुमी पेपर वाचतात न्यूज पळयतात आनी तूं कितें पुरा घडटा एक गरीबोर समर्पण कर दिवया आमच्या भारत राष्ट्राचे सगळे मुखेल्यांक समर्पण कर दिवया आनी आमच्या भारत राष्ट्रांचे सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांक समर्पण कर दिवया सगळ्या अधिकाऱ्यांक समर्पण कर दिवया कितें पुरा अनितीच्यो सांकली आसात त्यो तुटून उडोवच्या खातीर आमी जेजू कडेन बक्षणे मागया जेजू बक्षी म्हणून आमी आमच्या पथकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मालगड्यांनी आमच्या आई बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लग्न जिवितांत आमी केल्या आमच्या भुरग्यांनी केल्या सगळ्या पथकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आनी आमच्या पवित्र सभेंत कितेंय चुकी केल्यो आसा जाल्यार आमी बक्षणे मागया भारत देशाची पवित्र सभा समर्पण कर दिवया सगळ्या मनियाऱ्यांक सगळे आज आमचे आर्च बिस्प आनी बिस्प कार्डिनल्स
गोंदपूर आमच्या भारत राष्ट्रान देवान विसरून काडलेले आमचे वडील आसात सगळ्यांक समर्पण करून दिवया आनी हर एकल्या खातीर आमी आज बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आज आमी मागया कित्याक आमी मागलेले बक्षाने देव मानून घेतलो कित्याक आमी एका काळजान एका मनान मागता आमकां देवान आज आपोवन दिला कितले वर्ते कितले भागी आमी ह्या आराधना घेवन ह्या दनपराच्या वेळार हांगा येवन आराधन करचें म्हणटना हेरां बरी आमकांय न्हिदून पडी तें जावंक बरो पूण जाल्यार आमी उठून आयल्या ह्या आराधनाक आसाव आमी ह्या वेळार सगळे आमच्या रिन्युवलाची आमी सांगता मेळोवन भारत राष्ट्राच्या सगळ्या पातकां खातीर बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आमी मागया ह्या घडये ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು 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 ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು आज देवाचे योजन सांडून देवाचे उतर सांडून देवाची कृपा सांडून एक दुसरे वाटेर आमचे भारत राष्ट्र पयन करते आसा आनी सारक्या वाटेक आमी हाडूंक आज आमी मागया खोटेपणाच्यो सांकळी सगल्यो तुटून पडचे खातीर तांणी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर आमी बक्षाने मागया हर एकल्याची काळजां सिंधल्यांत हर एकल्याच्या काळजांत दूख आसा अशें कितें जाता म्हणून चिंता करून बसच्या बदला आमी मागल्या खंडीत देव एक वाट दाखयतलो ताका वाटेक फाटीं परतीतलो कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता कितल्या वायट केल्ल्या मनशाक फाटीं परतूंक देवाक असाध्य न्हय एक व्हडचें उदक सयत ताची दिश्ट सुकून वचना आनी ते ताका जाय जाल्ले बरी ते वळयत म्हणटा पवित्र पुस्तक आज हे बंदडीच्यो सांकळ्यो जे कितें बांदून घाला ह्या राष्ट्राक सगल्यो सांकळी तुटून पडून दिता दैवीक शक्ती आज देवाची काकुळतानी कृपा देवून येवं दी आनी सगळे वायट खोटेपण आमच्या भारत राष्ट्राचे पयस वचून दी उजवाड पांगो दी आमच्या भारत राष्ट्राक काळोखातान उजवाडाक
आमचे भारत राष्ट्र पैन करून दी म्हणून आज आम्ही मागया. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದಿನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಹಿಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಹಿಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು एगडीभर बसया आमी. हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर आमच्या मंगळूर दिएसीसीचेर आज पवित्र आत्म्याचें येणें परत जावंक जाय. एक नवें पेंतेकोस्त हर एकल्याच्या जिवितांत अनुभव करचे बरी जावंक जाय ना तर हे समस्ये परिहार जायनात. आमी आज देवा मुखार आसां दिंबेर पडून आसां बसून आसां कित्याक म्हळ्यार खंय तरी आमकां देवान एक वाट दाखयचे. येवच्या म्हयन्यान जावचे ते एलिस जावं आसा ते सगळे बऱ्या तरान जायचे जाल्यार आमी हर एक कोण पुरा ओटबुतान काम करतले, हाचे विशीं पब्लिसिटी करतले, हाचे विशीं कोण पुरा काम करतात, लायक जावं दी या राजकारणी जावं दी या अधिकारी जावं दी, सगळ्यांनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागूंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो म्हणटा. फडकीर फून पुरा पयस वेतले. लोकां ते असले ते निरासपण, लोकां ते असलेली सलवणी, लोकां ते असलेली एका तराची भेंबिरांत हें सगळें पवित्र आत्मो भस्मून उडयतलो. देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत बळदीक तरान वाळचे खातीर आनी भारत राष्ट्रांत काश्मीरांत कन्याकुमारी म्हणसर पवित्र आत्म्याचो वाळू वाळचे खातीर आनी सगळें बदलावन जावचे खातीर एनॉयंटिंगा खातीर अभिशेका खातीर आमी एक गडीभर मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी सम्या कडेन मागया. सम्या सगळें भारत राष्ट्र तुज्या हातान समर्पण करता जेसू. कित्याक भारत राष्ट्र तें तुवें आमचे खातीर दिल्लें आनी आमकां त्या भारत राष्ट्राचें मस्तक करता म्हूण तुवें सांगलें आनी आमी आज मस्तक जावन रावोंक आमकां तुजी कृपा जाय जेजू. आमच्या लोकांक तुवें धैर्यान भरिचें. आमच्या लोकांक ते असलेले ते घुसपट गोंदळ सगळी पयस करीचे. आमच्या लोकांक ते असलेले भेंबिरांत सगळें पयस करीचे. सतत आमी पाठिंबो दिचे
फटींग आमी विरोध रावचे असलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत वाळचे खातीर आनी तशेंच आमची पवित्र सभा सगळी भारत देशाची कॅथोलीक पवित्र सभा देवाच्या खाकुलतेन आनी कृपेन भरच्या खातीर एनॉयंटिंगा खातीर विशेष तरेन मागया. मस्त कडेन मस्त राज्यांनी दोगदोनी आसा प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक थंय हांगा दोगदोनी मेळटे आसात. मणिपुरांत कितलो लोक आजुनी तांची घरां साडून गेल्लो फाटीं तांच्या घराक येवना तांच्यो भस्म जाल्ल्यो त्यो इगोर्च्यो आजुनी पूर्ण आरंभ जावना ते. आमी आज हे सगळे मतीन दरया पूण आज एक विशय मात्र देव आमकां सांगता हांव तुमचो मोग करता. हर एका जिवेचो तो मोग करता आनी ताणें रचलेली ती ताची परसा. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40 अध्यायान 2 वाक्यांत आवयच्या गर्भांत हांवें तुका आकारलेलें, हांवें तुका जीव दिल्लो, हांवें तुका सुरक्षीत आवयच्या गर्भांतल्यान भायर काडिल्लें आनी ती आवय विसरलेली हांव तुका विसरचो ना म्हणटा. तसलो मोग आज आमी खंडीत जावन भारत राष्ट्रांत देवाचो मोग लोकांनी अनुभव करच्या खातीर आमी मागया. तुमच्या कुटुंबांनी तुमी कोणेय जाल्यार देवाचो मोग अनुभव करूं ना जाल्यार आज तो अनुभव करच्या खातीर मागा. देवाचो मोग विशेश जावन आसा, विशिश्ट जावन आसा. आमकां एक पटी तसो मोग मेळ्ळ्यार पुरो मागीर आमी केदींच देवातान पयस वचना. आमचें सगळें कुटुंबांत परिवर्तन जाता, आमच्या कुटुंबांत सगळीं बाचावी जाता, आमचे सगळीं क्रिस्तांव कुटुंबां सुमयांत येतात. आज देखून मोगांत वंचीत जाल्ले आमचे भारत राष्ट्र परत देवाच्या मोगांत आनी अनुभव करच्या खातीर हर एक कोणीय तो जावं दी, खंयच्याय धर्माचो जावं दी, हर एकल्यानी देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. आनी ती काकूळ ती कृपा हर एकल्याच्या जिवितांत वाडोवन दी म्हणून मागया. दैवीक सकत ह्या वेळार देवून येवच्या खातीर आमी मागया. ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ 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 ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. आवयच्या गर्भात आवय
तुझं मोग मेळ नासतना गेल्या बापायची इस्तगत आमकां सुकोवन गेली. पूण सम्या तुजो मोग म्हजे तणपयस वसवना, तुजी काकुळटांनी करपा म्हाका सोन्न वसवना. तूं जियेताय देखून सम्या हांव जियेता, तूं राखताय देखून म्हाका रक्षण मेळटा, तुमचे भितर आसाय देखून म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जिणेच्या एका गरजांक तूं म्हाका उदारपणी पावताय सम्या. तुका हांव आराधना करता जेसू. ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ. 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 ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ
ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ एकडी भोर आमी सगळ्यांनी मेर पडया आनी सम्याक आमच्या आराधन आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव सुवांजेल पयलो अध्याय हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजें तें येता तो हरी एकलो उजवाडान चलतलो तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार उजवाडांत आमी रावूं. ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दियेसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र आमची कातोलीक पवित्र सभा सकट जेजूच्या पांया तळा दवरया. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसमा खातीर आमी मागोवंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी. काळोखाच्यो पदव्यो सगळ्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटाणी करपाक उजवाडा मारिपात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया. कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया. हालेलुया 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 अर्गांत का जेसु महिमांत का जेसु अग्लाब्त का जेसु वंदन का जेसु वैभवत का जेसु आराधनांत का जेसु नमांत का जेसु प्रणामत का जेसु अगलसितांत का जय जयत का जेसु उज्जानंत का जेसु सिलां जेसु हालेलुया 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 त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना तन सदा सर्वता हालेलुया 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 आराधनांत का जेसु आराधनांत का पवित्र आत्मा महिमांत का जेसु महिमांत का पवित्र आत्मा अग्लाब्त का बापा हालेलुया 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 तुझी मुखामोळां पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणाची येवंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता येसुम्या हे काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळां पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणां जियोंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता येसुम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवून सर पडून तुका आमी नमस्कार
नमस्कार करता आराधन तुका सम्या आराधन तुका देवीर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता आमच्या अस्कतायेंत बळवंत तो जाता आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता कश्टाच्या वेळार दुखांत आसतना तो आमकां बुजवून पटयता हे सम्या आमी तुजे मुखार आसा जेजू ह्या वेळार तुजी दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडा हाड जेजू हे काळोख सगळो धांवडाय सम्या जेजू आमच्या मंगळूर देशींत आमच्या क्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं धांवडाय सम्या जेजू कस्तान वरान सांपडलेल्या आमच्या सर कुटुंबाक आधार दी जेजू ह्या वेळार तुजे दैवीक सकत आमच्या ते वाळय म्हणून मागता जेजू ह्या वेळार मुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका बुजयताय येसू मिया ये तूं म्हाका जाय तुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय तुझ्या एकसरपणान सांगा तूं दिताय त्या कस्ता दुखा म्हाका बुजयता येसू मिया ये तूं म्हाका जाय आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्ये पडो आमी प्रणाम करता सम्या जेजू नमन तुका आमच्या सोडवण सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता आज आमच्या मंगळुरांत 100 वयर आस्पत्र्या बरोवन वमतांचे बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेली बोर समर्पण दिवन मागया सगळे कॅन्सर पिडेंत वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शनांनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेले त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयल्याय तुजे थंय कसली पिडा शिडा आसल्यार जेजूच्या गायांक तूं समर्पण कर दी आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार
तो म्हाका आनी तुका पावता. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य, म्हजें उतार दन्न हांव तुमकां बरें करतलो. जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता, खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचें ना, बरें करता तें म्हजें उतार मात्र. आज तें उतार आमी क्लेम करया आनी मागया. जर्मया 17:49 सांगता, सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. पिडेशिड्या वेळार कस्तान वरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळे पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधन आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या तुमची कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला. ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात, बाबर्थांत फाटीं गेल्यान, निरासपणांत आसात, चलवणेंत आसात, हे रिणाच्या बारांत आसात, ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात, तांच्या हर एकल्याचेर पवित्र आत्मा देवण येवं दी म्हणून मागा. ह्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा. दैवीक काकुळटांनी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी. आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता. आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता, कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला. आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिषेका खातीर मागया. कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार, तो जावन आसा देण्याचो दातार, हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें अपोस्तलांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन अपोस्तलांत ते आसलेले भेंबिरांत सगळे भस्मून उडयले. तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 145 करोड लोकांचेर देवण येवं दी. आनी कितें मेळेपण आसा, खोटेपण आसा, वायट आसा, सगळे भस्मून उडोवन दैवीक सकत देवण येवं दी. आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. दैव्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा, आत्म्या पदवीदारा. दैव्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा,
आत्म्या पदवीधरा देवाच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक मुझ्या कृपेन म्हाका दिवं तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक मुझ्या कृपेन म्हाका दिवं तुका सेवा देवाच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा बाबा हिर्त गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बावर्त गुणकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा वर्णूक तुका दिबास म्हाका तुझे तोंडके दिस पयस करिनाका वर्णूक तुका दिवस म्हाका तुझे तोंडके दिस पयस करिनाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा हालेलुया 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 हालेलुया
जुमांस वांजेल 14 वाक्य असे सांगता, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा. आनी निमाण्या हप्त्यांत, भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक ती कृपा पावची. आमच्या मतींत आज आमी धरया, हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्हय, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा. आनी तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजप आनी अद्भुतां कसो वेळ आयला. आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली, एकली आमी परजा देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता, तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परजा आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजे सगळें कुटाम ह्या वेदीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात, ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनी हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटानी करपा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. ए रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता, लोक काना जेवणाक न्हय, बगार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत मोग मेळना, शेजारांत मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता, इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य, एक आवय पाणो दिवची, आवय आपल्या बाळाक विसरत गी, एकेदाळा ती तरी विसरत, पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला. तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेष जावन कुटुंबाचे समस्ये उपसून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. सर्व मितिंबी गेल्या. आराधने आराधने ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ.
सक्रामेंतांत हजाराच्या जेजू मुखार कलतेपणी दिंब्यान सापडया ताका वंदिया ताका नमन करिया. मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेश स्थान आसा. सांत अल्फोन्स सेलिगोर अशें म्हणटा, फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें. जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा.
मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा. ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें. देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या आवयां पासत मागया. मोरयेच्या कुसवान मुनीस जाल्ल्या जेजू, तुज्या जल्माद्वारे मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित केलें. ह्या साक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजरपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें ताबेर्नाकल केलें. मोरये मायेचें आवयपण पवित केल्ल्या साक्रामेंतांतल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका वंदिता, आमी तुजी होगळीक गायता, आमी तुजी स्तुती करता. सर्गींची आवय मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडास करून मान करता. आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयांतळां आमी समर्पिता आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता. तिका तूं राख आनी सांबाळ आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. थोडो वेळ मौन रावया. आमची जबाब आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. मोरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मोरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मोरये आमचे आवय मुखांत आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मोरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मोरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमच्या आवयक मनान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जन्वाय दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. संसार तुका सांगितली हांव संसार
तरी हांव मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तंतून किते अपेक्षित मुझे जिये तुझी खुशी करूं शीतय माता सोनिया मुझे तो तू किते अपेक्षित सोनिया मागणे संगी वाटेक म्हाका खुशी तुझी म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक फावो जाय म्हजें कुटुंब बरें जाय जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांची जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांक आमच्या भोंवतणी आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरख्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकान आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायन तावन पयस दवरता आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी आमी आवयो जावन
आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया. आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांच मागूंक जाय. आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय. अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजांत कशें जिये जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली. अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो. सर्व आमी सक्रामतांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण खंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजांत ती जायत्यो संगती आमी आटयल्यात.
आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या पती पासत भुरग्यां पासत एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायतो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटां काण ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. पूण थोडे फावटी तींच भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती भोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशांतय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला. आतांचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, हांव तुजें लिखलां. आतांचेर म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विस्मीत तुजी कृत्यां
हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हर एकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या. प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसांव दिवन आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोवणें मेळ्ळां. कीर्तन 120:7 वोळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणाव. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलीं तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसा. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभल्या आमी आमच्या सोम्याक जोगते मापान अर्गां दिवंक शकल्यांगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणतावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावन काळजांत तावन आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टा वेळार आमची जतन घेवंक आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयन केल्ल्या सर्व त्यागा आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनवारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयक मानान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटाम भोव आपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन भावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरग्यांनी दादोशी जायचे
बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंकू तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेसू. दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेसू. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या जिवितांत देवान आनीकी जायते उपकार फावो केल्यात. जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात. ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्गां दिया. सर्व आमची अर्गां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज. सर्वांनी बसचे. गायता काळीज तुजे सर्वेश्वरा तोगडी तुजी नाव तुजे वाकळटा गाऊन गीता आनी बेजी कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो बरो आनी मायबासी गायता काळीज म्हूज्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळटले उलो तुका मारतना तुवें म्हाका जाप दिली काळीज धैर्यान भरले सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिवसा तुज्या दोतों कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज तुझे तुझ्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना रासा. आमी ह्यो सर संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता. पूण आज ह्या घडये ती सर बेजाराय आमी जेजू मुखार सांगया. आज आमची सांगता जेजू आसा आमकां उरतो संतोश भोगता. तो आमकां केदीन सोन घालिना. आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पतींतय भुरग्यांतय कुटुंबांतय कितें आसा तें आमी करया. पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय. जायते फावटी आमी जाणां कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात.
आयच्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना फकत दूख मेळटा जावंक पुरो आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया. मुन्यो अध्याय 31 वोळ 25 तावन 31. बोळ आनी मान तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता. जानवायेन ती आपलें तोंड उगडटा. मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा. आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता. आळसायेचें खाण ती खायना. तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात. तिचो पती तिका वाखणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयला पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ. एक आवयचें काळीज जावन आसा. विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा. आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा. कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक जाण पती खातीर भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा. आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना. बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत आरोवंक राखून रावता. सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता. बरें करता. एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता. देवाचें उतर म्हणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयला पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण. हें उतर आमकां लागू जाता गे. सक्कळ स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ. ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे. हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता. कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार कुर्सार मरून जिवन जाल्यार जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां हीं. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया.
आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणयेंत केल्ल्या जायत्या महात्कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया. तुवें केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितान स्वादीक तुजी दैवीक पुत्रा गस्ता सर्गांनी संवसारांत स्वादीक तुजी दैवीक पुत्रा गस्ता सर्गांनी संवसारांत म्हजो जीव सोम्याची वडविकाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वै पावता सो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वडविकाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वै पावता सो प्रगट जाता. मोगळा जेजू हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजारपणान करसूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळ बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू आमच्या समाजेंत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सतानितीचे राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मोत उजवाडाय आनी येवंक आसचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपट्टे कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक आज ससाय दी म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळा जेजू जल्म दिवन जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात. असले आवय पसत मागता आसतना तांचें दूख सोसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. बापा प्रायवेंताच्या आसऱ्यांनी जायत्यो आवयो करगतात. भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात. तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात. असल्या आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय. तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमचे आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी
तिका सो रितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थना येसू मिया. आमच्या सोर भुरग्यांक आनी इवा जाणांक तुका समर्पिता हांव. तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळाशी कर. सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मुना आमची तुका भेटयता. सर्व सांची सुम्या समर्पिता. काळजा मुना आमची तुका भेटयता. सर्व सांचे सम्या समर्पिता. हालेलुया सुम्या हालेलुया. सगळ्यांचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. दैविक सकत हालेलुया दुनिया हालेलुया. हालेलुया सुम्या हालेलुया. हालेलुया जम्या हालेलुया. हालेलुया सम्या हालेलुया. हालेलुया सम्या हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. ये रब बबरी करे हालेलुया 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 हालेलुया. ये रब बबरी खले बरे सुंदर करे करे बोले निकलती. वाले बबरी करे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दैवी सत्य वाले जैसे हालेलुया हालेलुया. जिसो तारा दान करता तो सवनसाई उसवाड तो संसाराचो उसवाड दैविक सकत आसून पुरुष आनी कोटां सगळी नास्करची सकत तुजे ते आसा सोम्या. ह्या वेळार सगळे भारत राष्ट्र तुका समर्पण कर दिता. हाचे विरोध उबारलेले हर एक पागोर कोसळून पडूनी ते बुरुज ते सगळे दारवटे खुडखे जावं दी बूड जावं दी आनी दैविक सकत वाळव दी जेजू. ह्या भारत राष्ट्राचेर वाळव दी सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हीर बबरी खलवरे दगे सुंदर बरे सक्कणमय उबे रवया. आमी उजवाडाच्या मुखार आसा. ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. पण सगळे लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज ह्या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला. आमी ताचे मुखार आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया. देवाची स्तुती करया आनी खंडी सावन देव आमचे मुखार आसा. एकेरी बोर आमकां जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया. आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एकेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा. ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया. आनी कोण पुरा हे व्ह्यूवर्स आसात यूट्यूब चॅनला म्हाका तर पुरा घरांनी आसून ह्या कोण आराधना पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वाळोवन दी. आमचे थंय वाळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वाळोवन दी म्हणून एक घडी बोर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना. हालेलुया म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. हे रब बरे खलवरे दगे सुंदर बरे खर बलर कल जीसस. हालेलुया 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 हालेलुया. हे रब बरे कलर कल जीसस जीसस जीसस. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गांत गजस महिमात गजस ओमदंत गजस वैभवत गजस. हालेलुया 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 हालेलुया. हे रब बरे खलवरे दगे सुंदर बरे कर बल. हालेलुया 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 हालेलुया. गच्छ ताळ्या पिटवून जेजूची स्तुती करया. सगळी ताळ्या पिटवून संतोषान अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया. मैमेकताचे आमी गितां गाव्या.
अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या पर्वत कुशीन आमचे डोळे उबार्या पर्वत कुशीन आमचे डोळे उबार्या उत्साहितां देव आमची मागणी ऐकता उत्साहितां देव आमचे मागणे ऐकता देखून अर्गांता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या देखून अर्गांता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताच्या आम्ही गीता गाव्या इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उज वाडतो आमचे मुखार तो जर आसा सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला भारत राष्ट्रा खातीर मागो देवच्या एलिसमा खातीर मागो तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवन दिल्लें आसा ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवन हाडला एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटीक रिन्युवलाक ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला देखून सगळे सक्तेन आमी सगळे मेळोन देवाची स्तुती करया देवाक आमी महिमा गावया इस्रायेला सोदे खंडित निदाना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना देखून अर्गांता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या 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 अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता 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 आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा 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 देखून अर्गांता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या देखून अर्गांता का ससना ससना उदकाता सुबावुड्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या महिमेताचे
मैमेकताचे आम्ही गीतां गाव्या मैमेकताचे आम्ही गीतां गाव्या मैमेकताचे आम्ही गीतां गाव्या मैमेकताचे आम्ही गीतां गाव्या हर एक बांधका सगळ्या भारत देशात रेवडून गेले सगळे तुटून पडले येशूच्या पवित्र नावान हर एक वाईटाचे सत्य खोटेपणाचे सत्य सगळे तुटून पडले दैविक सगळे समया जेजू तुझी वाढवली या भारत राष्ट्राचे कोणशाचेर वाढवली हालेलुया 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 हे बरे कलवरे समया के गट्ट तळे पेटोन मेर गांधी गट्ट तळी संतोषा आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळटा सकट आमी आमच्या उजव्या हातार उबान सांगया म्हाका रचलेलो देव म्हाका सांबाळटा ताच्या उजव्या हातान तो म्हाका सांबाळटा आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हज्या मुखल्यान तो वेता आनी हांव ताच्या फाटल्यान तसो फाटलाव हांव करता ताचे दैवीक सगत म्हजे थंय वाळटा आनी म्हजे थंय आसलेलो काळोख तो धवडायता आनी तसो उजवाड म्हज्या काळजांत पांगता आमेन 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 हालेलुया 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 व्हड ताळ्यान दोनी हात वयर बार निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 हे बरे कल जीजा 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 सगळे आमी गिरीभोर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार ह्या भारत राष्ट्राच्या खोटेपणा खातीर मागोवंक आनी भारत राष्ट्रांत असले ते पथकाचे प्रभाव सगळे तुटून उडायचे आज आमी त्या लोकांच्या पथकां खातीर आमी बक्षणे मागया कित्याक देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार आज आमी त्या मैजेच्या स्थानार आसां आमी त्या अपोस्तलांच्या स्थानार आसां कित्याक लोकांक पातकांतले भायर काडचे खातीर देवान आज म्हाका आनी तुका हांगा आपोवन हाडला देखून सगळे भारत राष्ट्रांचे असले खोटेपण तुमी पळयते आसात हर एक दीस तुमी पेपर वाचतात न्यूज पळयतात आनी तूं कितें पुरा घडटा एक गरीबोर समर्पण कर दिवया आमच्या भारत राष्ट्राचे सगळे मुखेल्यांक समर्पण कर दिवया आनी आमच्या भारत राष्ट्रांचे सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांक समर्पण कर दिवया सगळ्या अधिकाऱ्यांक समर्पण कर दिवया कितें पुरा अनितीच्यो सांकली आसात त्यो तुटून उडोवच्या खातीर आमी जेजू कडेन बक्षणे मागया जेजू बक्षी म्हणून आमी आमच्या पथकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मालगाड्यांनी आमच्या आई बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लग्न जिवितांत आमी केल्या आमच्या भुरग्यांनी केल्या सगळ्या पथकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आनी आमच्या पवित्र सभेंत कितेंय चुकी केल्यो आसा जाल्यार आमी बक्षणे मागया भारत देशाची पवित्र सभा समर्पण कर दिवया सगळ्या मणियाऱ्यांक सगळी आज आमच्या आर्चबिस्प आनी बिस्प कार्डिनल्स कोणपूर आमच्या भारत राष्ट्रांत देवान विसरून काडलेले आमचे वडील आसात सगळ्यांक समर्पण कर दिवया आनी हर एकल्या खातीर आमी आज बक्षणे मागया देवाची काकुळट आनी कृपा आज आमी मागया कित्याक आमी मागलेले बक्षणे देव मानून घेतलो कित्याक आमी एका काळजान एका मनान मागता आमकां देवान आज आपोवन दिला कितले वर्ते कितले भागी आमी ह्या आराधना घेवन ह्या दनपराच्या वेळार हांगा येवन आराधन करचें म्हणटना हेरां बरी आमकांय न्हिदून पडये तें जावंक बरो पूण जाल्यार आमी उठून आयल्या ह्या आराधनाक आसांव आमी ह्या वेळार सगळे आमच्या रिन्युवलाची आमी सांगता मेळोवन भारत राष्ट्राच्या सगळ्या पथकां खातीर बक्षणे मागया देवाची काकुळट आनी कृपा आमी मागया ह्या घडये ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ
ನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. आज देवाचे योजन सांडून, देवाचे उतर सांडून, देवाची कृपा सांडून एक दुसरे वाटेर आमचे भारत राष्ट्र पयन करते आसा आनी सारक्या वाटेक आमी हाडूंक आज आमी मागया. खोटेपणाच्यो सांकळी सगल्यो तुटून पडचे खातीर, तांणी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर आमी बोगसाने मागया. हर एकल्याची काळजां सिंतल्यांत, हर एकल्याच्या काळजांत दूख आसा. अशें कितें जाता म्हणून चिंता करून बसच्या बदला आमी मागल्या. खंडीत देव एक वाट दाखयतलो, ताका वाटेक फाटी परतीतलो. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता, कितल्या वायट केल्ल्या मनशाक फाटी परतूंक देवाक असाध्य न्हय. एक व्हडचें उदक सयत ताची दिश्ट सुकून वचना आनी थंय ताका जाय जाल्ले बरी ते वळयत म्हणटा पवित्र पुस्तक. आज हे बंदडेच्यो सांकळ्यो जे कितें बांदून घाला ह्या राष्ट्राक, सगल्यो सांकळी तुटून पडून दिता. दैवीक शक्ती आज देवाची काकूळट आनी कृपा देवून येवं दी आनी सगळे वायट खोटेपण आमच्या भारत राष्ट्राचे पयस वचून दी. उजवाड पांगो दी आमच्या भारत राष्ट्राक. काळोखांत उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र पयन करून दी म्हणून आज आमी मागया. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದಿನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಹಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಹಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು.
ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. एगरीबोर बसया आमी. हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर, आमच्या मंगळूर दियेसीसीचेर आज पवित्र आत्म्याचे येणे परत जावंक जाय. एक नवें पेंतेकोस्त हर एकल्याच्या जिवितांत अनुभव करचे परी जावंक जाय, ना तर हे समस्या परिहार जायनात. आमी आज देवा मुखार आसां, दिंबीर पडून आसां, बसून आसां, कित्याक म्हळ्यार खंय तरी आमकां देवान एक वाट दाखयचे. येवच्या म्हयन्यान जावचे ते एलिस जावं आसा ते सगळे बऱ्या तरेन जायचे जाल्यार आमी हर एक कोण पुरा ओटबुदान काम करतले, हाचे विशीं पब्लिसिटी करतले, हाचे विशीं कोण पुरा काम करतात, लायक जावं दी, या राजकारणी जावं दी, अधिकारी जावं दी, सगळ्यांनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागूंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो म्हणटा. फडकीर फून पुरा पयस वेतले. लोकां ते असले ते निरासपण, लोकां ते असलेली सलवणी, लोकां ते असलेली एका तरेची भयभिरांत, हें सगळें पवित्र आत्मो भस्मून उडयतलो. देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत बळदीक तरान वाळचे खातीर आनी भारत राष्ट्रांत काश्मीरांतल्यान कन्याकुमारी म्हणसर पवित्र आत्म्याचो वाळू वाळचे खातीर आनी सगळें बदलावन जावचे खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर, अभिशेका खातीर आमी एक गरीबोर मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी सम्या कडेन मागया. सम्या, सगळें भारत राष्ट्र तुज्या हातान समर्पण करता जेसू, कित्याक भारत राष्ट्र तें तुवें आमचे खातीर दिल्लें आनी आमकां त्या भारत राष्ट्राचें मस्तक करता म्हूण तुवें सांगलें. आनी आमी आज मस्तक जावन रावोंक आमकां तुजी कृपा जाय जेजू. आमच्या लोकांक तुवें धैर्यान भरिचें, आमच्या लोकांक ते असलेले ते घुसपट गोंदळ सगळी पयस करिचें, आमच्या लोकांक ते असलेले भयभिरांत सगळें पयस करिचें. सतत आमी पाठिंबो दिचे, फटींग आमी विरोध रावचे. असलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत वाळचे खातीर आनी तशेंच आमची पवित्र सभा, सगळी भारत देशाची कॅथोलीक पवित्र सभा देवाच्या खाकुलतेन आनी कृपेन भरच्या खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर विशेश तरेन मागया. मस्त कडेन मस्त राज्यांनी दोगदोनी आसा, प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक थंय हांगा दोगदोनी मेळटे आसात. मणिपुरांत कितलो लोक अजुनी तांची घरां साडून गेल्लो, फाटीं तांच्या घराक येवना, तांच्यो भस्म जाल्ल्यो त्यो इगर्जे अजुनी पूर्ण आरंभ जावना. ते आमी आज हे सगळे मतीन धरया. पूण आज एक विशय मात्र देव आमकां सांगता, हांव तुमचो मोग करता. हर एका जिवेचो तो मोग करता आनी ताणें रचलेली ती ताची परसा. इजाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत 40:4 अध्यायान 2 वाक्यांत, आवयच्या गर्भांत हांवें तुका आकारलेलें, हांवें तुका जीव दिल्लो, हांवें तुका सुरक्षीत आवयच्या गर्भांतल्यान भायर काडिल्लें आनी ती आवय विसरलेली हांव तुका विसरचो ना म्हणटा. तसलो मोग आज आमी खंडीत जावन भारत राष्ट्रांत देवाचो मोग लोकांनी अनुभव करच्या खातीर आमी मागया. तुमच्या कुटुंबांनी तुमी कोणेय जाल्यार देवाचो मोग अनुभव करूं ना जाल्यार आज तो अनुभव करच्या खातीर मागा.
देवाचो मोग विशेश जावन आसा, विशिश्ट जावन आसा. आमकां एक पटी तसो मोग मेळ्ळ्यार पुरो, मागीर आमी केदींच देवतान पयस वचना. आमचें सगळें कुटुंबांत परिवर्तन जाता, आमच्या कुटुंबांत सगळीं बाचावी जाता, आमची सगळीं क्रिस्तांव कुटुंबां सुमयांत येतात. आज देखून मोगांत वंचीत जाल्ले आमचे भारत राष्ट्र परत देवाच्या मोगांत आनी अनुभव करच्या खातीर हर एक कोणीय तो जावं दी, खंयच्याय धर्माचो जावं दी, हर एकल्यानी देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. आनी ती कावळ ती कृपा हर एकल्यांच्या जिवितांत वाडोवन दी म्हणून मागया. दैवीक सगत ह्या वेळार देवून येवच्या खातीर आमी मागया. ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ, ಒಂದೇ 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 ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. आवयच्या गर्भात आवयचो मोग मेळनासतना गेल्या, बापायची इस्तगत आमकां सुकोवन गेली. पूण समया तुजो मोग म्हजे तणपयस वसवना, तुजी काकुळटांनी करपा म्हाका सोडून वसवना. तू जियेताय देखून समया हांव जियेता, तू राखताय देखून म्हाका रक्षण मेळटा, तुमचे भितर आसाय देखून म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जिणेच्या एका गरजांक तू म्हाका उदारपणी पावताय समया. तुका हांव आराधन करता जेसू. ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ, ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ, ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ,
ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 एक घडी भर आमी सगळ्यांनी मेर पडया आनी सम्याक आमच्या दान आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव सुवांजेल पयलो अध्याय
हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजे थंय येता तो हरी एकलो उजवाडान चलतलो, तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार उजवाडांत आमी रावूंक, ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दिएसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र, आमची कातोलीक पवित्र सभा सकट जेजूच्या पांया तळा दवरया. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसमा खातीर आमी मागोवंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी, काळोखाच्यो पदव्यो सगल्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटाणी करपाक उजवाडा मारिपात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया. कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गांत तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अग्लाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, अगळशिता तुका जय जय तुका जेजू, उज्जान तुका जेजू, सिलाम जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना ताने सदा सर्वता. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका पवित्र आत्म्या, अग्लाब तुका बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझी मुखामोळां पळोवंक आशिता, तुझ्या हजरपणाची येवंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, सुम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामोळ, तुझे मुखामोळ पळोवंक आशिता, तुझ्या हजरपणाची येवंक आशिता. सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, सुम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका, दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवण दारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका, दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वांक दारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मौना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सुम्या समर्पिता. काळजा मौना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सुम्या समर्पिता. आमच्या अस्कत कायेंत बळवंत तो जाता, आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता. कश्टाच्या वेळार दुखांत आसतना तो आमकां बुजवून पटयता. हे सोम्या आमी तुजे मुखार आसा जेजू ह्या वेळार, तुजी दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार.
आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडा काड जेसू. हे काळोख सगळो धांवडायच मी जेसू. आमच्या मंगळूर देसींत आमच्या ख्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं धांवडायच मी जेसू. कस्तान वरान सांपडलेल्या आमच्या सर कुटुंबाक आधार दी जेजू या वेळार. तुझे दैवीक सकत आमचे ते वाळय म्हणून मागता जेजू या वेळार. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. येसू मियाये तूं म्हाका जाय. तुझ्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय. तुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. त्या कस्ता दुखा म्हाका बुजयता. येसू मियाये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सुम्या आराधन तुका. दिंडये पडो आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवण सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सुम्या आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वंदरा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सुम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सुम्या समर्पिता. आज आमच्या मंगळुरात 100 वयर आस्पत्र बरोवन वमतांची बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात. आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता. सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेडी बोर समर्पण दिवन मागया. सगळे कॅन्सर पिडेन वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शन आनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेल्या त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयल्याय तुजे थंय कसली पिडा शिडा आसल्यार जे जेच्या गायांक तूं समर्पण कर दी. आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार तो म्हाका आनी तुका पावता. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य म्हजें उतार तेन्ना हांव तुमकां बरें करतलो. जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचें ना बरें करता तें म्हजें उतार मात्र. आज तें उतार आमी क्लेम करया आनी मागया. जर्मया 17:14 सांगता सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. पिडे शिड्या वेळार कस्तान वरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळ्या पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधन आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया. पिडे शिरे वेळार म्हाका तूं पावताय. कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय. काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडे शिरे वेळार म्हाका तूं पावताय. कष्टा नष्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय. काकुळदारा
उबशिताय आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्येर दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सम्य आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या तुमची कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात बाबर्थांत फाटीं गेल्यान निरासपणांत आसात चलवणेंत आसात हे रिणाच्या बारांत आसात ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात तांच्या हरजेकलांचेर पवित्र आत्मा देवण येवं दी म्हणून मागा त्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा दैवीक कापळटणी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिषेका खातीर मागया कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार तो जावन आसा देण्याचो दातार हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें अपोस्तलांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन अपोस्तलांत ते आसलेले भेंबिरांत सगळे भस्मून उडयले तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 140 करोड लोकांचेर देवण येवं दी आनी कितें मेळेपण आसा खोटेपण आसा वायट आसा सगळे भस्मून उडोवन दैवीक सकत देवण येवं दी आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीदारा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधारा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीदारा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधारा सणवाहीन तुझ्या बर्मोनाक मुझ्या कृपेन म्हाका दिवं तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बर्मोनाक मुझ्या कृपेन म्हाका दिवं तुका सेवा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा
सर्गींच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा धन्याच्या दात्यारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा बाबा हिर्त गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बाबा हिर्त गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा धन्याच्या दात्यारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तौन के दिन्स पुष्करी नाका वर्णूक तुका दिवस माका तुझे ताउन के दिस पैस करी नाका दुनियाच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्मा पदवीधरा धन्याच्या दात्यारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा हालेलुया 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 जुमा सवांजेल 14 वाक्य असे सांगता म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा आनी निमाण्या हप्त्यांत भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक ती कृपा पावची. आमच्या मतींत आज आमी धरया, हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्हय, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा.
आणि तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजप आनी अद्भुतां कसो वेळ आयला आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली एकली आमी परसा देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेंपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परजा आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजें सगळें कुटाम ह्या विधीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनी हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटानी करपा आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 हे रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता लोक खाना जेवणाक न्हय बागार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत तावन मोग मेळना, शेजारात तावन मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगेचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य एक आवय पाणो दिवची आवय आपल्या बाळाक विसरत गी एकेदाळा ती तरी विसरत पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला. तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेष जावन कुटुंबाचे समस्ये उपसून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. सर्व मितिंबी गेल्या आराधने आराधने ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ
ಆಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹವುಳ್ಳವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ सक्रमेंतांत हजाराच्या जेजू मुखार कलतेपणी दिंब्यान सापडया ताका वंदिया ताका नमन करिया मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेश स्थान आसा सांत अल्फोन्स लिगोर अशें म्हणटा फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या आवयां पासत मागया मोरयेच्या कुसवान मनीस चल्ल्या जेजू तुज्या जल्माद्वारी मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित केलें ह्या सक्रमेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजारपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें ताबेरनाकल केलें मोरये मायेचें आवयपण पवित्र केल्ल्या सक्रमेंतांतल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका वंदिता आमी तुजी होगळीक गायता आमी तुजी स्तुती करता सर्गींची आवय मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडास करून मान करता आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयांतळां आमी समर्पिता आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता तिका तूं राख आनी सांबाळ
आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. थोडो वेळ मौन रावया. आमची जबाब आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. मुरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. मुरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. मुरये आमचे आवय मुखांत आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवनपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमच्या आवयक मनान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जन्वाय दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता. आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता. मुझे जिये तुझी खुशी करूं शिकै माता सोफिया मुझे तांतून किते अपेक्षित मुझे जिये तुझी खुशी करूं शिकै माता सोनिया मुझे तांतून किते अपेक्षित
खुशी करूं शिकय म्हाका सोम्या मुझे तूं कितें अपेक्षिताय तें सदा थंय सोम्या मुझे जिणे तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोम्या मुझे तूं कितें अपेक्षिताय तें सदा थंय सोम्या म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावो जाय म्हजें कुटुंब बरें जाय जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांचे जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांक आमच्या भोंवतणी आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरख्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकान आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायन हांव पयस दवरता आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी आमी आवयो जावन आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांनीत मागूंक जाय आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजांत कशें जिये जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो
सर्व आमी सक्रामतांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण कंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजांत ती जायत्यो संगती आमी आटयल्यात. आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या पती पासत, भुरग्यां पासत, एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायत्यो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटांकान ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. पूण थोडे फावटी तींच भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती भोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशांतय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसरला. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसरला. आतांचेर या म्हज्या तुजें नांव लेखलां, हांव तुजें लेखलां. आतांचेर म्हज्या तुजें नांव लेखलां, नांव तुजें लेखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. ओ संवसार तुका
सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुणय म्हाका मन संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका कळितना तरी आणतुणय म्हाका कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विस्मीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हर एकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या. प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसांव दिवन आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोवणें मेळ्ळां. कीर्तन 120 आणि 7 वळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणाव. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलें तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसा. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभले आमी आमच्या सोम्याक जोगते मापान अर्गां दिवंक शकल्यांगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणटावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावून काळजांत तावन आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टा वेळार आमची जतन घेवंक, आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयन
केल्ल्या सर्व त्याग आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनी वारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू आमच्या आवयक मानान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटुंब भोव अपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन भावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरग्यां आनी दादोशी जायचे बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू एक घडीभर आमी मौन रावया आमच्या जिवितांत देवान आनीक जायते उपकार फावो केल्यात जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्गां दिया सर्व आमची अर्गां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज सर्वांनी बसचे गायता काळीज तुजे सर्वेश्वरा तोगडी तुजी नाव तुजे वाकळटा गाऊन गीता आनी बेजी कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो बरो आनी मायबासी गायता काळीज म्हजें तुज्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकलें म्हाका सांबाळटले उलो तुका मारतना तुवें म्हाका जाप दिली काळीज दैरान भरलें सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिलवासा तुज्या दोता उजी कीर्तन तुजे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज तुजे तुज्या तोंडांतली ती उतरां आयकतना रासांत आमी ह्यो सर्व संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता पूण आज ह्या घडये
ती सर्व बेजाराय आमी जेजू मुखार सांगया. आज आमची सांगता जेजू आसा, आमकां उरतो संतोष भोगता, तो आमकां केदीं सोन घालिना. आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पतीतय, भुरग्यांतय, कुटुंबांतय कितें आसा तें आमी करया. पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय. जायते फावटी आमी जाणां कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात. ज्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना, फकत दूख मेळटा. जावंक पुरो आमच्या शेजारा, आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत, इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया. मुन्यो अध्याय 31 वळ 25 ते 31. बोळ आनी मान तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता. जानवायेन ती आपलें तोंड उगडटा. मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा. आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता. आळसायेचें खाण ती खायना. तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात. तिचो पती तिका वाखणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयला, पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ. एक आवयचें काळीज जावन आसा. विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा. आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा. कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार, कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर, प्रत्येक जाण पती खातीर, भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा. आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना. बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत आरावंक राखून रावता. सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता, बरें करता. एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता. देवाचें उतर म्हणटा, जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयला, पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण. हें उतर आमकां लागू जाता गे. सक्कळ स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ. ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे.
हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता. कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार, मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार, कुर्सार मरून जिवन जाल्ल्या जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां ही. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया. आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणेंत केल्ल्या जायत्या महात कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया. केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या मोज्या जिवितान स्वादिक तुझी दैवीक उतरा गस्ता सर्गानी संसारा स्वादिक तुझी दैवीक उतरा गस्ता सर्गानी संसारा सोम्याची बडविकाता उजळ मोताचे थंय संकस पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वय पावता सो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची बडविकाता उजळ मोताचे थंय संकस पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वय पावता सो प्रगट जाता. मोगाळा जेजू, हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजारपणान करसूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळ बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, आमच्या समाजेंत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सतानितीचें राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मत उजवाडाय आनी येवंक आसचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपट्टे कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक ससाय दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. दयाळा जेजू, जल्म दिवन
जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात असले आवय पसत मागता आसतना तांचें दूख सोसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हण मागता आयक आमचें प्रार्थना येसुया बापा प्रायवेंताच्या आसत्यांनी जायत्यो आवयो करगतात भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात असले आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचें प्रार्थना येसुया भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हण मागता आयक आमचें प्रार्थना येसुया स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमच्या आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी तिका सोरितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचें प्रार्थना येसुया आमच्या सोर भुरग्यांक आनी इवजाणांक तुका समर्पिता तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळाशी कर सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मुना आमची तुका भेटयता सर्व सांगची सुम्या समर्पिता काळजा मुना आमची तुका भेटयता सर्व सांगचे सम्या समर्पिता हालेलुया सुम्या हालेलुया सगळ्यांचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया दैविक हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया हालेलुया जम्या हालेलुया हालेलुया सम्या हालेलुया हालेलुया सम्या हालेलुया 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 ये रब बबरी करे हालेलुया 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 ये रब बबरी खले बरे सुंदर करे करे बोले निकलती वाला ने बबरी खले हालेलुया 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 दैवी सत्य वाले जैसे हालेलुया हालेलुया जिसो तारा दान करता तो सवनसाई उजवाड तो संसाराचो उजवाड दैविक सकत आसून पुरुष आनी कोटां सगळी नास्करची सकत तुजे ते आसा सोम्या ह्या वेळार सगळे भारत राष्ट्र तुका समर्पण कर दिता हाचे विरोध उबारलेले हर एक पागोर कसून पडून ते बुरुज ते सगळे दारवटे खुडखे जावन दी बूड जावन दी आनी दैविक सकत वाळवती जेजू ह्या भारत राष्ट्राचेर वाळवती सोम्या जेजू हालेलुया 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 हीर बबरी खलवरे ते सुंदर बरे सक्कणमय उबे रवया आमी उजवाडाच्या मुखार आसा ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक पण सगळें लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज ह्या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला आमी ताच्या मुखार आसा देवाक आमी अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया आनी खंडी सावन देव आमच्या मुखार आसा एकेरी बोर आमकां जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एकेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया आनी कोण पुरा हे व्ह्युअर्स आसात
यूट्यूब चॅनल म्हाका तर पुरा घरांनी आसून ह्या कोणारा दान पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वळोवन दी, आमचे थंय वळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वळोवन दी म्हणून एक घडी भोर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना हालेलुया म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हे रब बरे खल बरे दे शंदर बरे खर बले कल जीसस हालेलुया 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 हे रब बरे कल जीसस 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 हालेलुया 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 हर गांत गजस महिमा गजस ओम दंत गजस वैभव गजस हालेलुया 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 हे रब बरे खल बरे दे शंदर बरे कर बले हालेलुया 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 कच्छ ताळी पिटून देवाची स्तुती करूया. सगळी ताळी पिटून संतोषान Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. पर्वत कुशीन आमचे डोळे उबार्या, पर्वत कुशीन आमचे डोळे उबार्या. उत्साहितां देव आमची मागणी ऐकता, उत्साहितां देव आमचे मागणे ऐकता. देखून नरगांता का ससना ससना उपकाता सुबावुड्या. देखून अर्गांता का सोसना सोसना उपकारता सोबावुड्या. अर्गां दिव्या आम्ही सुम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सम्य करसिया महिमेताच्या आम्ही गीतां गाव्या. इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उज वाडतो आमचे मुखार तो हजर आसा. सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला. भारत राष्ट्रा खातीर मागो, देवच्या एलिसामा खातीर मागो. तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवणें दिल्लें आसा. ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवन हाडला. एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटिक रिन्युवलात ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला. देखून सगळे सक्तेन आमी सगळे मेळून देवाची स्तुती करया, देवाक आमी महिमा गावया. इस्रायेला सो देव खंडित निदाना, इस्रायेला सो देव खंडित निदाना. विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना. इस्रायेला सो देव खंडित निदाना, इस्रायेला सो देव खंडित निदाना. विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना. देखून नरगांता का ससना ससना उपकाता सुबावुड्या. देखून अर्गांता का सोसना सोसना उपकारता सोबावुड्या. देखून नरगांता का ससना ससना उपकाता सुबावुड्या. देखून अर्गांता का सोसना सोसना उपकारता सोबावुड्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या.
तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा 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 देखून नरगांता ससनाक ससना उपकारता सोबावुड्या देखून अणगांता ससना ससना उपकारता सबावुड्या नरगां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या नरगां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गाव्या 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 हर एक मानपा सगळ्या भारत देशाक रेवडून गेल्ले सगळे तुटून पडले जिसूच्या पवित्र नावान हर एक वाईटाचे सत्य खोटेपणाचे सत्य सगळे तुटून पडले दैविक सगत सगळ्या जिसू तुझी वळवली या भारत राष्ट्राचेर कोणशाचेर वळवली हालेलुया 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 हे बरे कलवरे समयाके गट्ट तळे पेटोन मेर गांधी गट्ट तळे संतोषा आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळटा सकट आमी आमच्या उजव्या हातार उबान सांगया म्हाका रचलेलो देव म्हाका सांबाळटा ताच्या उजव्या हातान तो म्हाका सांबाळटा आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हज्या मुखल्यान तो वेता आनी हांव ताच्या फाटल्यान तसो फाटलाव हांव करता ताचे दैवीक सगत म्हजे थंय वाळटा आनी म्हजे थंय आसलेलो काळोख तो धांवडायता आनी तसो उजवाड म्हज्या काळजांत फांगता आमेन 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 हालेलुया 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 व्हड ताळ्यान दोनी हात वयर बार निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 हे रे बाबरे कल जीजा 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 सगळे आमी गिरीभोर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार ह्या भारत राष्ट्राच्या खोटेपणा खातीर मागोवंक आनी भारत राष्ट्रांत असले ते फदकाचे प्रभाव सगळे तुटून उडायचे आज आमी त्या लोकांच्या पदकां खातीर आमी बक्षणे मागया कित्याक देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार आज आमी त्या मैजेच्या स्थानार आसां आमी त्या अपोस्तलांच्या स्थानार आसां कित्याक लोकांक पातकांतले भायर काडचे खातीर देवान आज म्हाका आनी तुका हांगा आपोवन हाडला देखून सगळे भारत राष्ट्रांचे असले खोटेपण तुमी पळयते आसात हर एक दीस तुमी पेपर वाचतात न्यूज पळयतात आनी तूं कितें पुरा घडटा एक गरीबोर समर्पण कर दिवया आमच्या भारत राष्ट्राचे सगळे मुखेल्यांक समर्पण कर दिवया आनी आमच्या भारत राष्ट्रांचे सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांक समर्पण कर दिवया सगळ्या अधिकाऱ्यांक समर्पण कर दिवया कितें पुरा अनितीच्यो सांकली आसात त्यो तुटून उडोवच्या खातीर आमी जेजू कडेन बक्षणे मागया जेजू बक्षी म्हणून आमी आमच्या पदकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मालगाड्यांनी आमच्या आई बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लग्न जिवितांत आमी केल्या आमच्या भुरग्यांनी केल्या सगळ्या पदकां खातीर एक गडी बोर बक्षणे मागया आनी आमच्या पवित्र सभेंत कितेंय चुकी केल्यो आसा जाल्यार आमी बक्षणे मागया भारत देशाची पवित्र सभा समर्पण कर दिवया सगळ्या मनियाऱ्यांक सगळी आज आमचे आर्च बिस्प आनी बिस्प कार्डिनल्स
कोण पुरो आमच्या भारत राष्ट्रान देवान विसरून काडलेले आमचे वडील आसात सगळ्यांक समर्पण करून दिवया आनी हर एकल्या खातीर आमी आज बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आज आमी मागया कित्याक आमी मागलेले बक्षाने देव मानून घेतलो कित्याक आमी एका काळजान एका मनान मागता आमकां देवान आज आपोवन दिला कितले वर्ते कितले भागी आमी ह्या आराधनाक येवन ह्या दनपरांच्या वेळार हांगा येवन आराधन करचें म्हणटाना हेरां बरी आमकांय न्हिदून पडी तें जावन पुरो पूण जाल्यार आमी उठून आयल्या ह्या आराधनाक आसाव आमी ह्या वेळार सगळे आमच्या रिन्युवलाची आमी सांगता मेळोवन भारत राष्ट्राच्या सगळ्या पातकां खातीर बक्षाने मागया देवाची काकुळतानी कृपा आमी मागया ह्या घडये ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು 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 ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು आज देवाचे योजन सांडून देवाचे उतर सांडून देवाची कृपा सांडून एक दुसरे वाटेर आमचे भारत राष्ट्र पयन करते आसा आनी सारक्या वाटेक आमी हाडूंक आज आमी मागया खोटेपणाच्यो सांकळी सगल्यो तुटोवन पडचे खातीर तांणी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर आमी बक्षाने मागया हर एकल्याची काळजां सिंतल्यांत हर एकल्याच्या काळजांत दूख आसा अशें कितें जाता म्हणून चिंता करून बसच्या बदला आमी मागल्या खंडीत देव एक वाट दाखयतलो ताका वाटेक फाटी परतीतलो कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता कितल्या वायट केल्ल्या मनशाक फाटी परतूंक देवाक असाध्य न्हय एक व्हडचें उदक सयत ताची दिश्ट सुकून वचना आनी ते ताका जाय जाल्ले बरी ते वळयता म्हणटा पवित्र पुस्तक आज हे बंदडेच्यो सांकळ्यो जे कितें बांदून घाला ह्या राष्ट्राक सगल्यो सांकळी तुटून पडोवन दिता दैवीक शक्ती आज देवाची काकुळतानी कृपा देवून येवन दी आनी सगळे वायट खोटेपण आमच्या भारत राष्ट्राचे पयस वचून दी उजवाड पांगो दी आमच्या भारत राष्ट्राक काळोखांतान उजवाडाक
आमचे भारत राष्ट्र पैन करून दी म्हणून आज आम्ही मागया. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೇನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ನೋಯಿಸಿದೆ ನಾನು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು एगडीबोर बसया आमी. हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर आमच्या मंगळूर दियेसीसीचेर आज पवित्र आत्म्याचे येणे परत जावंक जाय. एक नवें पेंतेकोस्त हर एकल्याच्या जिवितांत अनुभव करचे बरी जावंक जाय ना तर हे समस्या परिहार जायनात. आमी आज देवा मुखार आसां दिंबीर पडून आसां बसून आसां कित्याक म्हळ्यार खंय तरी आमकां देवान एक वाट दाखयचे. येवच्या म्हयन्यान जावचे ते एलिस जावं आसा ते सगळे बऱ्या तरान जायचे जाल्यार आमी हर एक कोण पुरा ओटबुतान काम करतले, हाचे विशीं पब्लिसिटी करतले, हाचे विशीं कोण पुरा काम करतात लायक जावं दी या राजकारणी जावं दी अधिकारी जावं दी सगळ्यांनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागूंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो म्हणटा. फडकीर फून पुरा पयस वेतले. लोकां ते असले ते निरासपण, लोकां ते असलेली सलवणी, लोकां ते असलेली एका तराची भयभिरांत हें सगळें पवित्र आत्मो भस्मून उडयतलो. देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत बळदीक तरान वाळचे खातीर आनी भारत राष्ट्रांत काश्मीरांतल्यान कन्याकुमारी म्हणसर पवित्र आत्म्याचो वाळू वाळचे खातीर आनी सगळें बदलावन जावचे खातीर एनॉयंटिंगा खातीर अभिशेका खातीर आमी एक गदीभर मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी सम्या कडेन मागया. सम्या सगळें भारत राष्ट्र तुज्या हातान समर्पण करता जेजू. कित्याक भारत राष्ट्र तें तुवें आमचे खातीर दिल्लें आनी आमकां त्या भारत राष्ट्राचें मस्तक करता म्हूण तुवें सांगलें आनी आमी आज मस्तक जावन रावोंक आमकां तुजी कृपा जाय जेजू. आमच्या लोकांक तुवें धैर्यान भरिचें. आमच्या लोकांक ते असलेले ते घुसपट गोंदळ सगळी पयस करीचे. आमच्या लोकांक ते असलेले भयभिरांत सगळें पयस करीचे. सतत आमी पाठिंबो दिचे.
फटींग आमी विरोध रावचे. असलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत वाळचे खातीर आनी तशेंच आमची पवित्र सभा सगळी भारत देशाची कॅथोलीक पवित्र सभा देवाच्या खाकुलतेन आनी कृपेन भरच्या खातीर एनॉयंटिंगा खातीर विशेष तरेन मागया. मस्त कडेन मस्त राज्यांनी दोगदोनी आसा. प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक थंय हांगा दोगदोनी मेळटे आसात. मणिपुरांत कितलो लोक अजुनूय तांची घरां साडून गेल्लो फाटीं तांच्या घराक येवना. तांच्यो भस्म जाल्ल्यो त्यो इगोर्ज्यो अजुनूय पूर्ण आरंभ जावना ते. आमी आज हे सगळे मोतीन दर्या पूण आज एक विशय मात्र देव आमकां सांगता, हांव तुमचो मोग करता. हर एका जिवेचो तो मोग करता आनी ताणें रचलेली ती ताची परसा. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40:4 अध्यायान 2 वाक्यांत आवयच्या गर्भांत हांवें तुका आकारलेलें, हांवें तुका जीव दिल्लो, हांवें तुका सुरक्षीत आवयच्या गर्भांतल्यान भायर काडिल्लें आनी ती आवय विसरलेली हांव तुका विसरचो ना म्हणटा. तसलो मोग आज आमी खंडीत जावन भारत राष्ट्रांत देवाचो मोग लोकांनी अनुभव करच्या खातीर आमी मागया. तुमच्या कुटुंबांनी तुमी कोणेय जाल्यार देवाचो मोग अनुभव करूं ना जाल्यार आज तो अनुभव करच्या खातीर मागा. देवाचो मोग विशेष जावन आसा, विशिश्ट जावन आसा. आमकां एक पटी तसो मोग मेळ्ळ्यार पुरो, मागीर आमी केदींच देवातान पयस वचना. आमचें सगळें कुटुंबांत परिवर्तन जाता, आमच्या कुटुंबांत सगळीं बाचावी जाता, आमची सगळीं क्रिस्तांव कुटुंबां सुमयात येतात. आज देखून मोगांत वंचीत जाल्ले आमचे भारत राष्ट्र परत देवाच्या मोगांत आनी अनुभव करच्या खातीर हर एकल्यान हर एक कोणीय तो जावं दी, खंयच्याय धर्माचो जावं दी, हर एकल्यानी देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. आनी ती काकूळ ती कृपा हर एकल्याच्या जिवितांत वाडोवन दी म्हणून मागया. दैवीक सगत ह्या वेळार देवून येवच्या खातीर आमी मागया. ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ, ಒಂದೇ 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 ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. आवयच्या गर्भात
आवय मोग मेळ नासतना गेल्या बापायची इस्तगत आमकां सुकोवन गेली. पूण सम्या तुजो मोग म्हजे तणपयस वसवना, तुजी काकुळटांनी करपा म्हाका सोन्न वसवना. तू जियेताय देखून सम्या हांव जियेता, तू रखताय देखून म्हाका रक्षण मेळटा, तू म्हजे भितर आसाय देखून म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जिणेच्या एका गरजांक तू म्हाका उदारपणी पावताय सम्या. तुका हांव आराधना करता जेसू. ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ. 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 ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ
ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ एक घडी भर आमी सगळे दिम एरपडया आनी सम्याक आमच्या आराधन आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव सुवांजेल पयलो अध्याय हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजें तें येता तो हरयेकलो उजवाडान चलतलो तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार उजवाडांत आमी रावूंक ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दिएसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र आमची कातोलीक पवित्र सभा सक्कट जेजूच्या पांया तळा दवरया. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसमा खातीर आमी मागोवंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी. काळोखाच्यो पदव्यो सगळ्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटाणी करपा उजवाडा मारिपात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया. कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया. हालेलुया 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 हरकांत का जेसु महिमांत का जेसु अग्लाप्त का जेसु वंदन का जेसु वैभवत का जेसु आराधनांत का जेसु नमांत का जेसु प्रणाम का जेसु अगलसितांत का जय जयत का जेसु उज्जानंत का जेसु सिलां जेसु हालेलुया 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 त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना तन सदा सर्वता हालेलुया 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 आराधनांत का जेसु आराधनांत का पवित्र आत्मा महिमांत का जेसु महिमांत का पवित्र आत्मा अग्लाप्त का बापा हालेलुया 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 तुझी मुखामोळां पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणाची काशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता सुम्या हे काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळां पळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणां जियोंक काशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता सुम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार
नमस्कार करता आराधन तुका सुम्या आराधन तुका देवीर पडो आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडन तुका आम्ही नमस्कार करता काळजा मौना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्य समर्पिता आमच्या अस्कत कायंत बळवंत तो जाता आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता कश्टाच्या वेळार दुखांत आसतना तो आमकां बुजवून पटयता हे सम्या आमी तुजे मुखार आसा जेजू ह्या वेळार तुजे दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडा हाड जेजू हे काळोख सगळो दवडाय सम्या जेजू आमच्या मंगळूर देशींत आमच्या ख्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं दवडाय सम्या जेजू कस्तान वरान सांपडलेल्या आमच्या सोर कुटुंबाक आधार दी जेजू ह्या वेळार तुजे दैवीक सकत आमचे ते वाळय म्हणून मागता जेजू ह्या वेळार मुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका बुजयताय येसुमिया ये तूं म्हाका जाय तुझ्या अस्कत कायन बळवून तूं जाताय तुझ्या एकसरपणा सांगा तूं दिताय त्या कस्ता दुखा म्हाका बुजयता येसुमिया ये तूं म्हाका जाय आराधन तुका सम्या पडो आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवण सर पडून तुका आम्ही नमस्कार करता आराधन तुका सम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्व अंधारा सरपडन तुका आम्ही नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सम्या समर्पिता आज आमच्या मंगळुरांत 100 वयर आस्पत्र बरोवन वमतांची बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेली बोर समर्पण दिवन मागया सगळे कॅन्सर पिडेंत वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शनांनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेले त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयल्याय तुजे थंय कसली पिडा शिडा आसल्यार ती जेजूच्या गायांक तूं समर्पण कर दी आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार
तो म्हाका आनी तुका पावता. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य, म्हजे उतार दन्न हांव तुमकां बरें करतलो. जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता, खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचेना, बरें करता ते म्हजे उतार मात्र. आज ते उतार आमी क्लेम करया आनी मागया. जर्मया 17:49 सांगता, सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. पिडेशिड्या वेळार कस्तान वरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळ्या पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधन आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिता. पिडेशिरे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या. तुमची कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला. ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात, बाबर्थांत फाटी गेल्यान, निरासपणांत आसात, चलवणेंत आसात, हे रिणाच्या बारांत आसात, ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात, तांच्या हर एकल्याचेर पवित्र आत्मा देवण येवन दी म्हणून मागा. ह्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा. दैवीक कापळतांनी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी. आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता. आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता, कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला. आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिषेका खातीर मागया. कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार, तो जावन आसा देण्याचो दातार. हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें आपोस्तालांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन आपोस्तालांत ते आसलेले भेंबिरांत सगळे भस्मून उडयले. तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 145 करोड लोकांचेर देवण येवन दी. आनी कितें मेळेपण आसा, खोटेपण आसा, वायट आसा, सगळे भस्मून उडोवन दैवीक सकत देवण येवन दी. आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. दैव्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा, आत्म्या पदवीदारा. दैव्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा,
आत्म्य पदवी धरा देवाच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक नुच्या कृपेन कर्माका दिवं तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक मोच्या कृपेन बरमाका दिवं तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा बाबा हिर्त गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बावर्त गुणकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदा सोनिवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तौन के दिन्स पुष्करी नाका वर्णूक तुका दिवस माका तुझे तौन के दिस पैसकरी नाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्य पदवीधरा हालेलुया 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 हालेलुया
जुमांस वांजेल 14 वाक्य असे सांगता म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा आनी निमाण्या हप्त्यांत भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक ती कृपा पावची. आमच्या मतींत आज आमी दर्या हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्हय, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा आनी तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजप आनी अद्भुतां कसो वेळ आयला आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली, एकली आमी परसा देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परजा आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजे सगळे कुटाम ह्या वेदीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनी हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटानी करपा आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 हालेलुया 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 ए रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता लोक काना जेवणाक न्हय बागार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत तावन मोग मेळना, शेजारात तावन मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगेचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य एक आवय पाणो दिवची आवय आपल्या बाळाक विसरत गी एकेदाळा ती तरी विसरत पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला, तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेष जावन कुटुंबाचे समस्ये उपसून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळे मुखार पळयता. सर्व आमी दिंबी गेल्या आराधने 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 ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ.
ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಪೂಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ದೇವನೇ ಪೂರ್ವಜರು ಮಂಗ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರು ಮಂಗ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹವುಳ್ಳವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ Sacramentant हजाराच्या जिजू मुखार कलतेपणी दिंब्यान सापडया ताका वंदिया ताका नमन करिया मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेष स्थान आसा सांत अल्फोन्स दे लिगोर अशें म्हणटा फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन
आमच्या आवयां पासत मागया. मोरयेच्या कुसवान मनीस चल्ल्या जेजू, तुज्या जल्माद्वारे मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित्र केलें. ह्या साक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजारपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें तबेरनाकल केलें. मोरये मायेचें आवयपण पवित्र केल्ल्या साक्रामेंतांतल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका वंदिता, आमी तुजी होगळीक गायता, आमी तुजी स्तुती करता. सर्गींची आवय, मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडासकन मान करता. आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयां तळां आमी समर्पिता आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता. तिका तूं राख आनी सांबाळ आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. थोडो वेळ मौन रावया. आमची जबाब आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. मुरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये आमचे आवय मुखांत आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमच्या आवयक मनान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवय मुखांत तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जन्वाय दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. संसार तुका सांगितली हांव सांगचो ना तुका.
जिणेत तुजी खुशी करूं शिकय माता सोम्या मुझे तांतून कितें अपेक्षित मुझे जिणेत तुजी खुशी करूं शिकय माता सोम्या मुझे तांतून कितें अपेक्षित म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावस जाय म्हजें कुटुंब बरें जाय जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांची जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांकी आमच्या भोंवतणी आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरख्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकान आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायंत हांव पयस दवरता आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी आमी आवयो जावन आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांनीत मागूंक जाय आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजेंत
कशें जें जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो. सर्व आमी सक्रामतांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण खंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजां जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजां ती जायत्यो संगती आमी आटयल्यात. आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या पती पासत, भुरग्यां पासत, एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायत्यो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटां काण ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय.
पूण थोडी पावटी तिन्स भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती बोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशातय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशीत आसतना हांवें तुका विसला. आतांचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, हांव तुजें लिखलां. आतांचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडितरी हांव सांगचोना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथूनय म्हाका. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोडा, हांव सांडी सोडा. ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचोना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथूनय म्हाका. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचोना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथूनय म्हाका. कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गान दितां. विस्मीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हर एकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गान दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या.
प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसावन दिवन आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोवणें मेळ्ळां. कीर्तन 120:7 वोळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणाव. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलें तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसात. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभल्या आमी आमच्या सोम्याक जोगते मापान अर्गान दिवंक शकल्यांगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणतावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावून काळजांत तावन आमच्या सोम्याक आमी अर्गान दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टां वेळार आमची जतन घेवंक, आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयन केल्ल्या सर्व त्यागा आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनवारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयक मानान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटाम भोव आपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन बावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरग्यां आनी दादोशी जायचे बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या जिवितांत देवान आनीक जायते उपकार फावो केल्यात. जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें
देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात. ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्घ दिया. सर्व आमची अर्घां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज. सर्वांनी बसचे. गायता काळीज तुझे सर्वेश्वरा, उगळी तुझी नाव तुझे वाकळटा गाऊन गीता आणि बेची. कित्याक तू बरो आणि विश्वासी, मोग तुझो बरो आणि मायबासी. गायता काळीज तुझे तुझ्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले, म्हाका सांबाळटले. उलो तुका मारतना तुवें म्हाका जाप दिली, काळीज धैर्यान भरले. सगळ्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिवसा, तुझ्या दोता उजी कीर्तन तुझे गायता. सर्वेस्वरा सर्वेस्वरा गायता काळीज तुझे, तुझ्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना दासां. आमी ह्यो सर संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता. पूण आज ह्या घडये ती सर बेजाराय आमी जेजू मुखार सांगया. आज आमची सांगता जेजू आसा, आमकां उरतो संतोश भोगता. तो आमकां केदीं सोन घालिना. आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पतीतय भुरग्यांतय कुटुंबांतय कितें आसा तें आमी करया. पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय. जायते फावटी आमी जाणा कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात. ज्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना, फकत दूख मेळटा. जावंक पुरो आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया.
मुन्यो अध्याय 31 वोळ 25 ते 31. बोळ आनी मांड तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता. जानवायेन ती आपलें तोंड उगडटा. मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा. आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता. आळसायेचें खाण ती खायना. तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात. तिचो पती तिका वाखणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयलां, पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ. एक आवयचें काळीज जावन आसा. विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा. आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा. कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार, कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर, प्रत्येक जाण पती खातीर, भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा. आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना. बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत आरावंक राखून रावता. सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता, बरें करता. एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता. देवाचें उतर म्हणटा, जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयलां, पूण तांचे सगळ्यां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण. हें उतर आमकां लागू जाता गे. सकल स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ. ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे. हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता. कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार, मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार, कुर्सार मरून जिवन जाल्यार जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवंक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां हीं. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया. आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणेंत केल्ल्या जायत्या महात कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया.
तुवें केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितान स्वादीक तुजी दैवीक पुत्रा गस्ता सर्गानी संसारा स्वादी तुझी दैवी पुत्र गस्ता सर्गानी संसारा तुझी सौम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संतोष पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वैभव सो प्रगट जाता म्हजो जीव सौम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संतोष पावता रस्तेक म्हाका सुबारता वैभव सो प्रगट जाता मोगाळा जेजू हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजारपणान करसूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. दयाळ बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा जेजू आमच्या समाजेंत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सतानितीचें राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मोत उजवाडाय आनी येवंक आसचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा जेजू साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपट्टे कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक ससाय दी म्हूण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. दयाळा जेजू जल्म दिवन जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात. असले आवय पसत मागता आसतना तांचें दूख सोसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. बापा प्रायवेंतच्या आसऱ्यांनी जायत्यो आवयो करगतात. भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात. तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात. असल्या आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय. तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता हांव. आमच्या आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी तिका सोर रितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. आमच्या सोर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका समर्पिता हांव. तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळा शिकर. सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा म्हणूना आमची तुका भेटयता. सर्व सांची सुम्या समर्पिता.
कर्ज मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया सोम्या हालेलुया सगळे आमचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सोम्या हालेलुया दैविक सगत हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सोम्या हालेलुया हालेलुया सोम्या हालेलुया हालेलुया सोम्या हालेलुया हालेलुया सोम्या हालेलुया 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 ये रब बबरी करे हालेलुया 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 हीरा बबरी खले बरे के सुंदर करे करे बोले निकलती वाले बबरी करे हालेलुया हालेलुया दैवी सत्य वाले जैसे हालेलुया हालेलुया जिस उद्धार दान करता तो सवनसाई उस्वाड तो संसारस उस्वाड दैविक सकत असून गुरुसानी कोटा सगळे नास्करची सकत तुझे ते असा सोम्या या वेळा सगळे भारत राष्ट्रका समर्पण करता अच्छा विरोध उभारलेले हर एक पागोर कसून पडून ते बुरुज ते सगळे दारवटे खुडखे जाऊन पूर जाऊन आणि दैविक सकत वाळवती जेसू या भारत राष्ट्राचे वाळवती सोम्या जेसू हालेलुया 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 हीर बबरी खलवरे ते सुंदर सक्कणमेव बेरविया आम्ही उजवाडाच्या मुखार आसा ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक पण सगळे लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला आमी ताचे मुखार आसा देवाक आमी अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया आनी खंडीत जावन देव आमचे मुखार आसा एकेरी बोर आमकां जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एकेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया आनी कोण पुरा हे व्ह्यूवर्स आसात यूट्यूब चॅनला म्हाका तर पुरा घरांनी आसून ह्या कोण आराधना पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वाळोवन दी आमचे थंय वाळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वाळोवन दी म्हणून एक घडी बोर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना हालेलुया म्हणून स्तुती करया हालेलुया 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 हे रब बरे खलवरे दे सुंदर बरे खर बले कल जीजा हालेलुया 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 हे रब बरे कलर कल जीजा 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 हालेलुया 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 हर गांत गजस महिमात गजस ओमदंत गजस वैभवत गजस हालेलुया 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 हे रब बरे खलवरे दे सुंदर बरे कर बले हालेलुया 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 कच्छ ताळी पिटून जेजूची स्तुती करूया सगळी ताळी पिटून संतोषान अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया महिमेताचे आमी गितां गाव्या पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबार्या
पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबरया उसा येतां देव आमची मागणी ऐकता उसा येता देव आमचे मागणे ऐकता देखून नरगांत ताका ससना ससना उपकारता सुबावुड्या देखून नरगांत ताका ससना ससना उपकारता स्वभावुड्या अर्गां दिव्या आमी सुम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सम्या करसिया मैमेकताच्या आमी गितां गाव्या इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उज वाडतो आमचे मुखार तो हजर आसा सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला भारत राष्ट्रा खातीर मागो देवच्या एलिसामा खातीर मागो तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवण दिल्लें आसा ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवण हाडला एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटीक रिन्युवलाक ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला देखून सगळे सक्तेन आमी सगळे मेळून देवाची स्तुती करया देवाक आमी महिमा गावया इस्रायेला सोदे खंडित निदाना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना इस्रायेला सोदे खंडित निदाना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना देखून नरगां ताका ससना ससना उपकारता सुबावुड्या देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता स्वभावुड्या देखून नरगां ताका ससना ससना उपकारता सुबावुड्या देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता स्वभावुड्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता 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 आमकां आपयलेलो समी आमकां सांबाळटा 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 देखून नरगां ताका ससनाक ससना उपकारता सुबावुड्या देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता स्वभावुड्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेकताचे आमी गितां गाव्या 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 हर एक बांधपा सगळ्या जे कितें भारत देशाक रेवडोवन गेल्ले सगळे तुटण पडले जिसू
येशूच्या पवित्र नावान हर एक वाईटाचे शब्द खोटेपणाचे शब्द सगळे तुटून पडू दे दैविक सगत समय जेजू तुझी वाढवली या भारत राष्ट्राचे कोणशाचेर वाढवली हालेलुया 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 हे बरोबर कलवरे समय के गट्ट तळे पेटो ना मेर गांधी गट्ट तळे संतोषा आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळता सकट आमी आमच्या उजव्या हातार उबान सांगया म्हाका रचलेलो देव म्हाका सांबाळता ताच्या उजव्या हातान तो म्हाका सांबाळता आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हज्या मुखल्यान तो वेता आनी हांव ताच्या फाटल्यान तसो फाटलाव हांव करता ताचे दैवीक सगत म्हजे थंय वाळटा आनी म्हजे थंय आसलेलो काळोख तो धवडायता आनी तसो उजवाड म्हज्या काळजांत फांगता आमेन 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 हालेलुया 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 व्हड ताळ्यान दोनी हात वयर बार निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 हे रे बाबरे कल जीजा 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 सगळे आमी गिरीभर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार ह्या भारत राष्ट्राच्या खोटेपणा खातीर मागोवंक आनी भारत राष्ट्रांत असले ते पथकाचे प्रभाव सगळे तुटून उडायचे आज आमी त्या लोकांच्या पथकां खातीर आमी बक्षणे मागया कित्याक देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जाल्यार आज आमी त्या मैजेच्या स्थानार आसां आमी त्या आपोस्तलांच्या स्थानार आसां कित्याक लोकांक पातकांतले भायर काडचे खातीर देवान आज म्हाका आनी तुका हांगा आपोवन हाडला देखून सगळे भारत राष्ट्रांचे असले खोटेपण तुमी पळयते आसात हर एक दीस तुमी पेपर वाचतात न्यूज पळयतात आनी तूं कितें पुरा घडता एक गरीबोर समर्पण कर दिवया आमच्या भारत राष्ट्राचे सगळे मुखेल्यांक समर्पण कर दिवया आनी आमच्या भारत राष्ट्रांचे सगळ्या राजकारणी फुडाऱ्यांक समर्पण कर दिवया सगळ्या अधिकाऱ्यांक समर्पण कर दिवया कितें पुरा अनितीच्यो सांकली आसात त्यो तुटून उडोवच्या खातीर आमी जेजू कडेन बक्षणे मागया जेजू बक्षी म्हणून आमी आमच्या पथकां खातीर एक गडीभर बक्षणे मागया आमच्या पुर्वजांनी आमच्या मालगाड्यांनी आमच्या आई बापायनी आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लग्न जिवितांत आमी केल्या आमच्या भुरग्यांनी केल्या सगळ्या पथकां खातीर एक गडीभर बक्षणे मागया आनी आमच्या पवित्र सभेंत कितेंय चुकी केल्यो आसा जाल्यार आमी बक्षणे मागया भारत देशाची पवित्र सभा समर्पण कर दिवया सगळ्या मनियाऱ्यांक सगळी आज आमचे आर्चबिस्प आनी बिस्प कार्डिनल्स कोण पुरो आमच्या भारत राष्ट्रांत देवान विसरून काडलेले आमचे वडील आसात सगळ्यांक समर्पण कर दिवया आनी हर एकल्या खातीर आमी आज बक्षणे मागया देवाची काकुळतानी कृपा आज आमी मागया कित्याक आमी मागलेले बक्षणे देव मानून घेतलो कित्याक आमी एका काळजान एका मनान मागता आमकां देवान आज आपोवन दिला कितले वर्ते कितले भागी आमी ह्या आराधनाक येवन ह्या दनपराच्या वेळार हांगा येवन आराधन करचें म्हणटना हेरां बरी आमकांय न्हिदून पडी तें जावंक पुरो पूण जाल्यार आमी उठून आयल्या ह्या आराधनाक आसाव आमी ह्या वेळार सगळे आमच्या रिन्युवलाची आमी सांगता मेळोवन भारत राष्ट्राच्या सगळ्या पथकां खातीर बक्षणे मागया देवाची काकुळतानी कृपा आमी मागया ह्या घडये ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ
ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು आज देवाचे योजन सांडून देवाचे उतर सांडून देवाची कृपा सांडून एक दुसरे वाटेर आमचे भारत राष्ट्र पयन करते आसा आणि सारख्या वाटेक आमी हाडूंक आज आमी मागया खोटेपणाच्यो सांकळी सगल्यो तुटून पडच्या खातीर तांणी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर आमी बोगसाने मागया हर एकल्याची काळजां सिंजल्यांत हर एकल्याच्या काळजांत दूख आसा अशें कितें जाता म्हणून चिंता करून बसच्या बदला आमी मागल्या खंडीत देवी एक वाट दाखयतलो ताका वाटेक फाटी परतीतलो कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता कितल्या वायट केल्ल्या मनशाक फाटी परतूंक देवाक असाध्य न्हय एक व्हडचें उदक सयत ताची दिश्ट सुकून वचना आणि ते ताका जाय जाल्ले बरी ते वाळे येता म्हणटा पवित्र पुस्तक आज हे बंदडेच्यो सांकळ्यो जे कितें बांदून घाला ह्या राष्ट्राक सगल्यो सांकळी तुटून पडून दिता दैवीक शक्ती आज देवाची काकुळट आनी कृपा देवून येवं दी आनी सगळे वायट कोटेपण आमच्या भारत राष्ट्राचे पयस वचून दी उजवाड फांगो दी आमच्या भारत राष्ट्राक काळो कातान उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र पयन करून दी म्हणून आज आमी मागया ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದಿನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವ ತೊರೆದೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಹೃದಯವನ್ನು ಇಸಿದೆ ನಾನು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಜಪಿಸಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ನಾನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ
ನಿಲ್ಲಲು ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಯೋಗ್ಯತೆ ನನಗಿಲ್ಲ ಪ್ರಭುವೇ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. ಕೈ ಎತ್ತಿ ನಾ ಬೇಡಲು. एगरीबोर बसया आमी. हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर, आमच्या मंगळूर दियेसीसीचेर आज पवित्र आत्म्याचे येणे परत जावंक जाय. एक नवें पेंतेकोस्त हर एकल्याच्या जिवितांत अनुभव करचे बरी जावंक जाय, ना तर हे समस्या परिहार जायनात. आमी आज देवा मुखार आसां, दिंबीर पडून आसां, बसून आसां, कित्याक म्हळ्यार खंय तरी आमकां देवान एक वाट दाखयचे. येवच्या म्हयन्यान जावचे ते एलिस जावं आसा ते सगळे बऱ्या तरान जायचे जाल्यार आमी हर एक कोण पुरा ओटबुतान काम करतले, हाचे विशीं पब्लिसिटी करतले, हाचे विशीं कोण पुरा काम करतात, लायक जावं दी, या राजकारणी जावं दी, अधिकारी जावं दी, सगळ्यांनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागूंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो म्हणटा. फटकीर फून पुरा पयस वेतले. लोकां ते असले ते निरासपण, लोकां ते असलेली सलवणी, लोकां ते असलेली एका तराची भेंबिरांत, हें सगळें पवित्र आत्मो भस्मून उडयतलो. देखून तो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत बळदीक तरान वाळचे खातीर आनी भारत राष्ट्रांत काश्मीरांतल्यान कन्याकुमारी म्हणसर पवित्र आत्म्याचो वाळू वाळचे खातीर आनी सगळें बदलावन जावचे खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर, अभिशेका खातीर आमी एक गदीभर मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी सम्या कडेन मागया. सम्या, सगळें भारत राष्ट्र तुज्या हातान समर्पण करता जेसू. कित्याक भारत राष्ट्र तें तुवें आमचे खातीर दिल्लें आनी आमकां त्या भारत राष्ट्राचें मस्तक करता म्हूण तुवें सांगलें. आनी आमी आज मस्तक जावन रावोंक आमकां तुजी कृपा जाय जेजू. आमच्या लोकांक तुवें धैर्यान भरिचें. आमच्या लोकांक ते असलेले ते घुसपट गोंदळ सगळी पयस करीचे. आमच्या लोकांक ते असलेले भेंबिरांत सगळें पयस करीचे. सतत आमी पाठिंबो दिचे, फटींग आमी विरोध रावचे. असलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत वाळचे खातीर आनी तशेंच आमची पवित्र सभा, सगळी भारत देशाची कॅथोलीक पवित्र सभा देवाच्या खाकुळतेन आनी कृपेन भरच्या खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर विशेश तरेन मागया. मस्त कडेन मस्त राज्यांनी दोगदोनी आसा. प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक थंय हांगा दोगदोनी मेळटे आसात. मणिपुरांत कितलो लोक अजुनी तांची घरां साडून गेल्लो, फाटीं तांच्या घराक येवना, तांच्यो भस्म जाल्ल्यो त्यो इगर्ज्यो अजुनी पूर्ण आरंभ जावना. ते आमी आज हे सगळे मोतीन धरया. पूण आज एक विशय मात्र देव आमकां सांगता, हांव तुमचो मोग करता. हर एका जिवीचो तो मोग करता आनी ताणें रचलेली ती ताची परसा. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40:4 अध्यायान 2 वाक्यांत, आवयच्या गर्भांत हांवें तुका आकारलेलें, हांवें तुका जीव दिल्लो, हांवें तुका सुरक्षीत आवयच्या गर्भांतल्यान भायर काडिल्लें आनी ती आवय विसरलेली हांव तुका विसरचो ना म्हणटा. तसलो मोग आज आमी खंडीत जावन भारत राष्ट्रांत देवाचो मोग लोकांनी अनुभव करच्या खातीर आमी मागया. तुमच्या कुटुंबांनी तुमी कोणेय जाल्यार देवाचो मोग अनुभव करूं ना जाल्यार आज तो अनुभव करच्या खातीर मागा. देवाचो मोग विशेश जावन आसा, विशिश्ट जावन आसा. आमकां एक पटी तसो मोग मेळ्ळ्यार पुरो, मागीर आमी केदींच देवातान पयस वचना. आमचें सगळें कुटुंबांत परिवर्तन जाता, आमच्या कुटुंबांत सगळीं बाचावी जाता, आमची सगळीं क्रिस्तांव कुटुंबां सम्यात येतात. आज देखून मोगांत वंचीत जाल्ले
आमचे भारत राष्ट्र परत देवाच्या मोगांत आनी अनुभव करच्या खातीर हर एकल्यान हर एक कोणीय तो जावं दी खंयच्याय धर्माचो जावं दी हर एकल्यानी देवाचो मोग अनुभव करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया आनी ती कापळ ती कृपा हर एकल्यांच्या जिवितांत वाडोवन दी म्हणून मागया. दैवीक सगत ह्या वेळार देवून येवच्या खातीर आमी मागया. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ, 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 ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. आवयच्या गर्भात आवयचो मोग मेळनासतना गेल्या बापायची इस्तगत आमकां सुकोवन गेली. पूण समया तुजो मोग म्हजे तणपयस वसवना, तुजी काकुळटांनी करपा म्हाका सोडून वसवना. तू जियेताय देखून समया हांव जियेता, तू रगताय देखून म्हाका रक्षण मेळटा, तुमचे भितर आसाय देखून म्हाका भलायकी मेळटा. म्हज्या जिणेच्या एका गरजांक तू म्हाका उदारपणी पावताय समया. तुका हांव आराधना करता जेसू. ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ, ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ, ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ, ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣದೆ ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಸ್ನೇಹವ ಪಡೆಯದೆ ಹೋದೆ,
ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹದ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಆ ನಿನ್ನ ಸ್ನೇಹವ ತುಂಬಿಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ವೇದನೆಯಿಂದ ನಲುಗಿರುವಾಗ, ನೋವುಗಳಿಂದ ನೊಂದಿರುವಾಗ, ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಗಾಯದ ಕರದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಓ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನದಾಗಿಸು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಸಾರಿ ಅಪ್ಪಿಕೋ ಯೇಸುವೇ. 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 एक घडी भर आमी सगळे दिंबेर पडया आनी सम्याक आमच्या दान आमी करया. दैवीक सगत आमच्या मदें आसा. पवित्र पुस्तक सांगता जो हांव वांजेल पयलो अध्याय, हांव संवसाराचो उजवाड आनी उजवाड काळोखांत प्रकाशता. म्हजें तें येता तो हरी एकलो उजवाडान चलतलो, तो काळोख देखचो ना म्हणटा. तर आज त्या उजवाडाक आमी आयिल्ल्या वेळार
उजवाडांत आमी रावोंक ही 40 वरांच्या आराधना आमी भाग घेवंक आयल्या जाल्यार आज प्रत्येक जावन ही सगळी आमचे मंगळूर दियेसीस आनी आमचे भारत राष्ट्र आमची कातोलीक पवित्र सभा सकट जेजूच्या पांय तळा दवरया आनी विशेश जावन ह्या वर्सा येवच्या म्हयन्यान जावच्या एलिसमा खातीर आमी मागोवंक आमी फुडें सरता आसतना ह्या काळोखांतावन उजवाडाक आमचे भारत राष्ट्र येवं दी काळोखाच्यो पदव्यो सगळ्यो हुमटून काडून दी आनी देवाची काकुळटाणी करपा उजवाडा मारिफात ह्या संवसारांत आनी आमच्या भारत राष्ट्रांत फंखून दी म्हणून आमी उजवाडा कडेन मागया कित्याक आमी उजवाडाच्या लागीं आसा आनी आराधनांत आमी भाग घेवया हालेलुया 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 अर्गांत का जेसु महिमांत का जेसु अगलाब्त का जेसु वंदन का जेसु वैभवत का जेसु आराधनांत का जेसु नमांत का जेसु प्रणामत का जेसु अगलसितांत का जय जयत का जेसु उज्जानंत का जेसु सिलां जेसु हालेलुया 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 त्रियक देवाक जावं दी घडीन घडी सर पदवी मान महिमा स्तुती आराधना तन सदा सर्वता हालेलुया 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 आराधनांत का जेसु आराधनांत का पवित्र आत्मा महिमांत का जेसु महिमांत का पवित्र आत्मा अगलाब्त का बापा हालेलुया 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 तुझी मुख मोळाव पोळ्यो काशिता तुझ्या हजरपणाची काशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्यातल्या लेता ये सुम्या हे काळजान मुच्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ पोळ्यो काशिता तुझ्या हजरपण जियो काशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सुम्या ये काळजान मोच्या आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सुम्या आराधन तुका देवीर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्वांक दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मौना आमची तुका भेटयता सर्व आमची सुम्या समर्पिता काळजा मौना आमची तुका भेटयता सर्व आमची सुम्या समर्पिता आमच्या अस्कत कायेंत बळवंत तो जाता आमच्या एकसरपणांत सांगात तो म्हाका आनी तुका दिता कश्टाच्या वेळार दुखांत आसतना तो आमकां बुजवून पाठयता ये सोम्या आमी तुजे मुखार आसा जेजू ह्या वेळार तुजी दैवीक सकत आमी मागता जेजू ह्या वेळार आमच्या भारत राष्ट्राक तूं उजवाडा हाड जेजू हे काळोख सगळो दवडाय सोम्या जेजू आमच्या मंगळूर देशींत आमच्या क्रिस्ती कुटुंबामध्ये पडलेलो काळोख तूं दवडाय सोम्या जेजू
कस्तान वरान सांपडलेल्या आमच्या सर कुटुंबाक आधार दी जेजू ह्या वेळार तुझे दैवीक सकत आमचे ते वाळय म्हणून मागता जेजू ह्या वेळार म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय येसुमिया ये तूं म्हाका जाय म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय त्या कस्ता दुखान म्हाका बुजयताय येसुमिया ये तूं म्हाका जाय आराधन तुका सुमिया आराधन तुका दिव्ये पडो आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवण सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्वंदरा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सुम्या समर्पिता कर्जा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पिता आज आमच्या मंगळुरांत 100 वयर आस्पत्र बरोवन अमतंच बरी पिडेस्त बरोवन गेल्यात आज तुज्या आनी म्हज्या पिडे शिडेन जेजू आमकां पावता सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक गेडी बोर समर्पण दिवन मागया सगळे कॅन्सर पिडेंत वळवळतेल्यान किडनी फेलियर जावन नाना त्या रितीच्या इन्फेक्शनांनी वळवळून असल्या लोकांक ICUंत MICUंत व्हेंटिलेटरार असलेले त्या पिडेस्तांक जावं पुरो तुज्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्यार आज तूं ह्या आराधनाक आयलाय तुजे थंय कसली पिडा शिडा असल्यार ती जेजूच्या गायांक तूं समर्पण कर दी आनी माग ह्या वेळार कित्याक पिडे शिडे वेळार तो म्हाका आनी तुका पावता किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 107 अध्याय 20 वाक्य म्हजें उतार दन्न हांव तुमकां बरें करतलो जाणवायेचें पुस्तक 16 अध्याय 12 वाक्य सांगता खंयचो आलो पालो तुमकां बरें करचें ना बरें करता तें म्हजें उतार मात्र आज तें उतार आमी क्लेम करया आनी मागया जर्मया 17:14 सांगता सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता पिडे शिड्या वेळार कस्तान वरान जेजूक आमी उलो मारया आनी सगळ्या पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या आराधना आमी ताका समर्पण कर दिवन आमी ह्या वेळार ताची महिमा आमी गावया पिडे शिरे वेळार म्हाका तूं पावताय कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाताय म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय काकुळदारा तूं बक्षिता पिडे शिरे वेळार म्हाका तूं पावताय कष्टा नष्टा वेळार आदार तूं जाताय म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय काकुळदारा तूं बक्षिताय आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान
सोडवून दारा सरपडून तुका मी नमस्कार करता आराधन तुका सौम्य आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या तुमचे कुटुंब आज हो वेळ तुम्ही देवाक दिला ह्या दनपराच्या वेळार तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा देवा विरोध आसात बाबडतांत फाटी गेल्यान निरासपणांत आसात चलवणेंत आसात हे रिणाच्या भारांत आसात ह्या खंयच्याय पिडेशिडेंत आसात तांच्या हरजेकलांचेर पवित्र आत्मा देवण येवन दी म्हणून मागा ह्या घडये मागा आनी सगळें बरेंपण जावच्या खातीर मागा दैवीक कापळतांनी करपा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या भारत देशांत वाळोवन दी आज कशें आमच्या जिवितांत ती करपा वाळटा आसतना आमी एक नवी रचना जाता आमी ती उजवाडाची भुरगीं आमी जाता कित्याक आमी काळोखांत उजवाड हाडच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका रचला आनी आमी उजवाड जावन ह्या भारत राष्ट्राचेर एक आमी दिश्ट घालया आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्रांत पवित्र आत्मा वळच्या खातीर आमी विशेश तरान अभिषेका खातीर मागया कित्याक तो जावन आसा दैवीक कृपेचो दातार तो जावन आसा देण्याचो दातार हर एक तो जावन आसा पवित्र आत्मा कशें अपोस्तलांचेर देवण येता आसतना उज्याच्या रुपार देवण येवन अपोस्तलां ते आसलेले भॅमभिरांत सगळे भस्मून उडयले तत्व पवित्र आत्मा आज भारत राष्ट्राच्या 145 करोड लोकांचेर देवण येवन दी आनी कितें मेळेपण आसा खोटेपण आसा वायट आसा सगळे भस्मून उडोवन दी दैवीक सकत देवण येवन दी आनी देण्याचो दातार कृपेचो सागर हर एकल्याच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक नुच्या कृपेन कर म्हाका दिवन तुका सेवा सणवाहीन तुझ्या बरमोनाक म्हज्या कृपेन बर म्हाका दिवन तुका सेवा दैव्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा
सर्गींच्या रसणारा आत्म्य पदवेधारा बाबार्थ गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा बाबार्थ गुंडकर दुबाव पैसकर वाईटा विघ्नांतले सदां स्तुनिवा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवेधारा वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तौन के दिन्स पुष्करी नाका वर्णूक तुका दिबास माका तुझे तौन के दिस पैसकरी नाका दुनियाच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा दैन्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवेधारा हालेलुया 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 जुमा सवांजेल 14 वाक्य असे सांगता म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. आज आमी मागणें करूंक ह्या वेदी मुखार आसा, सोम्या मुखार आमी आसा आनी निमाण्या हप्त्यांत भाग्यवंत हप्त्यांत सोम्याची कृपा जोडूंक आसा. आमी जोडल्यार मात्र पावना. आमच्या भारत राष्ट्राच्या एका परचेक ती कृपा पावची. आमच्या मतींत आज आमी धरया, हांव एकलो मात्र येवन हांगा मागचें न्ही, पगार भारत राष्ट्राचो एक प्रतिनिधी जावन ह्या जाग्यार हांव आसा आनी तुज्या एका कुटुंबाचो प्रतिनिधी जावन तूं ह्या सक्रामेंता मुखार तूं आसाय. देखून तूं देवान आमच्या ह्या भारत राष्ट्रांत अजब आनी अद्भुतां करचो वेळ आयला आनी तो येदोळूच येवन जाला म्हळ्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक आमी करच्या मागण्याक
देव जाप दिता. देखून आमी खंडीत जावन मुखल्या म्हयन्याक आमी राखून रावली, एकली आमी परसा. देवाच्या येण्याक कशें आमी राखून रावता तशेंच भारत राष्ट्रांत एक बरेपण जावच्या खातीर राखून रावली ताची परस आमी जावन आसा. सोम्या मुखार आमी आसा. देखून एक गरीबोर तुजे सगळे कुटाम ह्या विधीचेर भेटोवन दी. तुज्या कुटुंबाचे समस्या कितें आसात, तुजे वैयक्तीक समस्या कितें आसात ते पयलें देव तुजका पावता आनी सगळे सुटका दिवंक तो आशेता. देखून आज ह्या सोम्या मुखार आमी आसतना आमचे दोनीय हात त्या सक्रामेंतांत थंय उबारया आनी देवाची काकुळटाणी करपा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार आमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. ए रब बरे खल बरे दग शंदर बरे करबल रुखल बरे दग शंदर बरे करबल रकल जीसा जीसा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी आज भारत राष्ट्राक पळयता. लोक काना जेवणाक न्हय बागार मोगाक आशेला. मोग मेळना, कुटुंबांत मोग मेळना, शेजारांत मोग मेळना, वाड्यांत आमकां मेळना, फिरगेचेंत मोग मेळना. आज मोग तूं उणो जाला. पूण देव सांगता, जेजू सांगता इसाया प्रवादीचें पुस्तक 49:15 वाक्य. एक आवय पाणो दिवची, आवय आपल्या बाळाक विसरत गी, एकेदाळा ती तरी विसरत पूण हांव तुका विसरचो ना. आज भारत राष्ट्र मोगाक आशेला, मोगाक ताणेला. तांच्या गरजेक पावतलो कोणी ना जाला. आज भारत राष्ट्रांत विशेश जावन कुटुंबाचे समस्ये उपसून गेल्यात. हे आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयता. सर्व मितिंबी गेल्या आराधने आराधने ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ
ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. सक्रामेंतांत हजाराच्या जेजू मुखार कलतेपणी दिंब्यांचा बोडया ताका वंदिया ताका नमन करिया. मोरयेक आमच्या जिणेंत विशेश स्थान आसा. सांत अल्फोन्स दे लिगोर अशें म्हणटा, फोळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वचाचें. जेजूक आशेतल्यांनी मोरये लागीं वचूंक जाय आनी कोणाक मोरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा. मोरये आमच्या आवय लागीं कितेंय मागल्यार आमकां मेळटा. ह्या सर्गींच्या आवयक आमी विविध संदर्भांनी मान करतना आमी आमच्या संवसारी आवयाचो उडास काडून तिचे पासून मागचें भोव गरजेचें. देखून ह्या निरंतर आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या आवयां पासत मागया. मोरयेच्या कुसवांत मनीस चल्ल्या जेजू, तुज्या जल्माद्वारे मोरये मायेचें आवयपण तुवें पवित केलें. ह्या सक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजरपण पयले फावटी तुज्या आवयच्या मोरयेच्या गर्भान तें पवित्र हजारपण आसा करून मोरयेचो जीव तुवें एक जिवें ताबेरनाकल केलें. मोरये मायेचें आवयपण पवित्र केल्ल्या सक्रामेंतांतल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका वंदिता, आमी तुजी होगळीक गायता, आमी तुजी स्तुती करता. सर्गींची आवय मोरये थंय आमी अभिमान भोगतना आमकां जल्म हाडिल्ल्या आमच्या मोगाळ आवयचो उडास करून मान करता. आमची आवय एक मोलादीक देडें जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तिका ह्या घडये तुज्या पांयां तळां आमी समर्पिता आनी तिचे पासत विशेष रितीन मागता. तिका तूं राख आनी सांबाळ आनी सर्गींच्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. थोडो वेळ मौन रावया. आमची जबाब आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. मुरयेचे उदारी जल्म घेवन आवयपण पवित्र केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरयेक आमची आवय जावन दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये आमचे आवय मुखांत आमच्या गरजांक पावच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या दिसवण्या मुखांत तुजो दैवीक संदेश विविध संदर्भांनी आमकां दिवच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मुरये मायेच्या खोंताच्या भक्तीपणा मुखांत तुजी जिणी कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळ करूंक आदार दिवच्या आमच्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमच्या संवसारी आवयचे मोलादीक देणे दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमकां जल्म दिवंक आमच्या आवयक कश्ट भोगूंक आदार दिल्ल्या जेजू,
आमी तुका आराधन करतांव. आमचे आवय मुखांत्र जिवितांचे देणे आमकां दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करतांव. आमच्या आवयक मनान लेखूंक आदार दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करतांव. आमचे आवय मुखांत्र तुजें हजरपण दैवीक मोग आनी भावार्थाची जणवाय दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करतांव. आमचे आवयक आमच्या जिणेची पयली शिक्षकशी जावन दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करतांव. संसार तुका सांगितरी हांव सांगचोना तुका. मनीस तुका करितना तरी अनाथुडे म्हाका. हो संसार तुका सांगितरी हांव मुझे जिये तुझी खुशी करूं शिकय माता सोनिया. मुझे तांतून कितें अपेक्षित मुझे जिये तुझी खुशी करूं शिकय माता सोनिया. मुझे तांतून कितें अपेक्षित सोनिया. मागणी सांगली वाटेक म्हाका खुशी तुझी शिकय माता सोनिया. मुझे तांतून कितें अपेक्षित सोनिया. मुझे जिये तुझी खुशी करूं शिकय माता सोनिया. मुझे तांतून
म्हजे भुरगीं बऱ्या पावंडाक फावो जाय, म्हजें कुटुंब बरें जाय म्हूण दीस आनी रात खेळ्ळा नासतना वावर करच्या आवयांक आमी पळयता. तशेंच घराची जबाबदारी आनी भुरग्यांची जबाबदारी काण घेवंक इन्कार करच्या थोड्या आवयांकी आमच्या भोंवतणी आमी पळयता. आमच्या कुटुंबांत जल्मल्या चेडूं ह्या चरख्या भुरग्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवंक, कुटुंबाची जबाबदारी कितें म्हूण समजूंक आमी फाटीं सरता. आमी वडिलांनी काडिल्ले कश्ट आमच्या भुरग्यांक मेळूंक नजो म्हणल्या चिंतपाकान आमच्या भुरग्यांक आमी वागयता. भुरग्यांक प्रायवंत आवय बापायंत हांव पयस दवरता. आमच्या प्रायवंत आवय बापायचें जतन घेवंक आमी फाटीं सरनावंगी. तांचे उतर प्रायेर तांकां कितें गरज आसा म्हूण समजून सेवा दिवंक आमी सकतावंगी. आमी आवयो जावन आमी गेल्ल्या कुटुंबांतल्या आवयांक कशें देखता म्हूण आमी वळखून घेवया. आवयांक सुस्निकाय मेळ्ळा जाय तर आमचे सर्गी आवयचे ससाय आमी सदांनीत मागूंक जाय. आवयो जावन आमच्या भुरग्यांक भाग्यवंत कुटुंबाची वळख करून दिवंक जाय. अशें आमी सुमयाची वळख आमच्या भुरग्यांक दिली तर भुरग्यांतय देवबिरांत आनी आवय बापेचो खरो मोग आनी समाजांत कशें जिये जाय म्हणलें समजून घेवंक शकतली. अशें प्रायवंतसो आश्रमांत दाखल जावचो संख्यो उणो जातलो. Good
सर्व आमी सक्रामत्यांतल्या जेजूचेर दिश्ट दवरया. आज आमी आवया पासत ह्या घडये आमी आवया पासत मागता आसतना आमचे थंय जायते निरासपण खंत बेजाराय आसा ती सर्व त्या जेजू मुखार दवरया. मोरयेन ह्यो सर्व लुकाचो अध्याय 2:9. मोरयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयल्यो. आमच्या काळजांत ती जायत्यो संगती आमी आटयल्यात. आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या पती पासत, भुरग्यां पासत, एक भुरगें प्रसूत जाता आसतना एका आवयक दूख आसल्यार त्या भुरग्याचें तोंड पळयतना जायत्यो संतोश तिका भोगता. क्रमेन तें भुरगें नेणटुली मेटां काण ल्हान व्हड जाता आसतना आमकां जावचो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. पूण थोडे फावटी तींच भुरगीं व्हड जाता आसतना उतरान वा करणेन आमकां तांच्या दुखच्या उतरांनी आमचें काळीज दुखयतात. मस्त भुरगीं आमी कालय सांगल्यार तुवें म्हाका जल्म कित्याक दिल्लोय म्हणलें उतर आपल्या आवयक दिता आसतना आमची ती दूख ती भोगना आमी कोणायकी सांगूंक शकना. तशेंच जायत्यो आवयो आपल्या कुटुंबा खातीर कश्ट काडटात, त्याग सॅक्रिफायस करतात, पूण तांकां तांच्या आपल्या मनशा थंय मेळचें तिरस्कारपण. प्रोत्साहाचें एक उतर सयती आपल्या दादल्या तावन ह्या भुरग्या तावन तिका मेळना. तुका करिताना तरी अनंतुनय म्हाका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आताचेर म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. आताचेर म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. मनीस तुका करिताना तरी अनंतुनय म्हाका. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. सांडीत एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडीसोना, हांव सांडीसोना. आवय सांडीत तरी हांव सांडीसोना, हांव सांडीसोना. ओ संवसार
तुका सांडितरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करितना तरी आनतोय म्हाका मन संसार तुका सांडितरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करितना तरी आनतोय म्हाका कीर्तन 130 आणि 9 वळ 13 आणि 14. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय, मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विजमीत तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां. आमकां हर एकल्याक आमकां आवयचे उदरी विचित्र आनी अद्भुत रितीन रचिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. एक घडीभर मावून रावन विशिश्ट रितीन आमकां रचिल्ल्या देवाची महिमा आमी नियाळ्या. प्रत्येक जावन आमकां स्त्रियांक आवयपणाचे बेसांव दिवंक आनी एका रचनेक ह्या संवसारी जल्म दिवंक कारण जावंक आपोवणें मेळ्ळां. कीर्तन 120 आणि 7 वळ 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. वय हर एक भुरगीं सर्वेस्पराचें वर्तें देणें म्हूण आमी जाणां. सर्वेस्परान आमकां दान जावन भुरगीं दिवंक नातलीं तर आवय जावनचे भागस आमकां फावो नातले. भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागच्यो स्त्रियो आमकां आमच्या भोंवतणी पळोवंक मेळटा तर आनी एका कुशीन आपणाच्या स्वार्था खातीर देवान विणलेल्या भुरग्यांक ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवच्या पयले जिवेशी मारच्या स्त्रियांचो संख्योय सोडूनच आसा. तर आतां हे घडीभर आमकांच आमी विचारया, आवय जावनचे भाग लाभल्या आमी आमच्या सोम्याक जोगते मापान अर्गां दिवंक शकल्यांगी. ताची विचित्र महिमा आमी वाखणटावंगी. नंतर आतां ह्या घडये सर्व आमी उबे रावून काळजांत तावन आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सर्व आमी उबे रावया. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आवय म्हणलें मोलादीक देणें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत आवय म्हणली एक बुन्याद तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. जिणयेच्या हर एक कश्टा वेळार आमची जतन घेवंक, आमकां आदार दिवंक आनी बुजवण मेळोवंक आमकां मोगाळ आवय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. तुजो मोग आनी तुजें पवित्र जिवीत आवय मुखांत्र आमकां तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमकां बरो फुडार दिवंक आवयच्या जल्मादातारांनी काडल्या कश्टां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. आमच्या आवयन
केल्ल्या सर्व त्यागा आनी सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले कश्टां आनी वारांतले आमच्या आवयक राखून व्हरून आमची बरी जतन घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. आमच्या आवयक मानान लेखोवंक आनी तिचो मोग करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. जिणयेंत सर्व कश्ट दैरान फूट करून कुटुंब भोव अपुरबायेन सांबाळूंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. तिच्या उस्क्यार तावन जायत्यो बऱ्यो संगती शिकोवंक आनी प्रत्येक रितीन भावार्थाची देणी तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. कुटुंबांच्या वावरांत आनी मिसावांत विशेष रितीची सोंसणीकाय आनी धैर्य तिका तुवें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. आपणाच्या पोटाक उणें करून भुरगीं आनी दादोशी जायचे बरो फुडार तांकां मेळ्ळा जाय म्हणल्यार वर्त्या त्यागाच्या स्पिरितान आनी मनोभावान जियोंक तिका आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. दीस आनी रात म्हणले परी आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सदांच प्रेरण दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेजू. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमच्या जिवितांत देवान आनीक जायते उपकार फावो केल्यात. जायत्यांनी आमचे कडेन मागून सांगिल्लें देवान तांकां तांच्यो गरजो फावो केल्यात. ह्या घडये मौनपणी खासगी आनी हेरांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर मौनपणी आमी देवाक अर्गां दिया. सर्व आमची अर्गां देवाक समर्पण आमी गव्या गीत गायता काळीज. सर्वांनी बसचे. गायता काळीज तुजे सर्वेश्वरा कोगळी तुजी नाव तुजे वाकळटा गाऊन दिता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळटले उलो तुका मारतना तुवें म्हाका साथ दिली काळीज धैर्यान भरले सगळ्या काळजान म्हज्या तुका दिलवासा तुझ्या दोता उजी कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्परा सर्वेस्परा गायता काळीज तुझे तुझ्या तोंडांतली ती उतरा आयकताना दासा. आमी ह्यो सर्व संगती ही बेजाराय आमच्या काळजांत आमी आटयता. पूण आज ह्या घडये ती सर्व बेजाराय
आमी जेजू मुखार सांगया. आज आमची सांगता जेजू आसा, आमकां उरतो संतोश भोगता. तो आमकां केदीं सोन घालिना. आमी आवय जावन आमची जबाबदारी कितें कुटुंबां करूंक आसा तें आमी करूंक जाय. आमकां दुखल्यारी ते जेजूक आमी समर्पिया आनी आमची जबाबदारी पतीतय भुरग्यांतय कुटुंबांतय कितें आसा तें आमी करया. पूण केदींच आमी वायट संगतीक वेंगचे न्हय. जायते फावटी आमी जाणा कुटुंबाची विराराय सोसूंक जायनासतना जीवघात करूंक केल्ली आवयो जायत्यो आसात. ज्यो कोण आवयो कश्टारात आपल्या भुरग्यांक तोंड मोग मेळना, फकत दूख मेळटा. जावंक पुरो आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत या आमच्या फ्रेंड्सांत इश्टा सर्कलांत खंय आसल्यार आमी त्या सर्वांक जेजूक भेटोवन दिवया. मुन्यो अध्याय 31 वळ 25-31. बोळ आनी मान तिचे नेसन येवसो आसा त्या दिसा विशीं ती हांसता. जानवायेन ती आपलें तोंड उगडटा. मोवाळ शिकोवन तिचे जिबेर आसा. आपले घर सांबाळचे विशीं ती लक्ष दिता. आळसायेचें खाण ती खायना. तिचीं भुरगीं उठतात आनी तिका भागी म्हणटात. तिचो पती तिका वाखणटा. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगिनी म्हूण दाखयलां, पूण तांचे प्रास तूं श्रेश्ठ. एक आवयचें काळीज जावन आसा. विशेश सकत आनी सोंसणीकाय आनी कलतेपणान भरलेलें जावन आसा. आनी जायतें धैर्य त्या काळजाक आसा. कितेंय कश्ट संकश्ट आयल्यार, कितेंय वारें वदाळ कुटुंबांत उठल्यार तें फूड करचें धैर्य तिका आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर, प्रत्येक जाण पती खातीर, भुरग्यां खातीर ती कितलेय कश्ट त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती तयार आसा. आपल्या भुरग्यांनी खली धारून उतरांनी तिका दुखयल्यार तिचें काळीज भुरग्यांक केदींकच केंडिना. बगार ती आपल्या भुरग्यांक सदांच आपल्या गोपांत आरावंक राखून रावता. सदांच आपल्या कुटुंबाक मोगान एकवटायता, बरें करता. एक आवय घर आशिल्लें घराणें जावन बदलिता. देवाचें उतर म्हणटा, जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुनी म्हूण दाखयलां, पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ म्हूण. हें उतर आमकां लागू जाता गे. सक्कळ स्त्रियां प्रास आमी कशें विभिन्न या श्रेश्ठ. ह्या दिशेन आमी आमचो वावर करूंक आसा गे.
हर एक संगतीक देवाचें उतर आमकां जागृत करता. कितेंय समस्या या संकश्ट आयिल्ल्या वेळार, मोरये मायेची ससाय मागल्या वेळार, कुर्सार मरून जिवन जाल्ल्या जेजूचो सांगात आनी संरक्षण आमकां मेळटा म्हूण हांगासर आम्हा सर्वांक उगडास आसूंक जाय. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 ओळ 12 अशें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव ताका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. कितली मोलादीक उतरां हीं. आमी आमच्या आवय बापायक मान दिवया. अशें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन देवाच्या मोगान चलोवंक तांकां आदार दिवया. आनी देवान ह्या आवयपणाच्या जिणेंत केल्ल्या जायत्या महात कार्यां खातीर मोरयेन स्तुती गायन गायिल्ले भशेन आमी आमच्या देवाक स्तुती गीत गावया. सोम्या विचित्रा सगळ्या मोज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गसता सर्गांनी संवसारांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गसता सर्गांनी संवसारांत. सोम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका सुबारता वय पावता सो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडविकाता उजळ मोताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका सुबारता वय पावता सो प्रगट जाता. मोगाळा जेजू, हो भोव अमोलीक वेळ तुज्या हजारपणान करसूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या घडये आमी आवया विशीं नियाळ केलो आसता आमची आवय थंय जायती मागणी गरजो आसात. ही आमची सोर मागणी देवा आमच्या बाबाक उसार्या. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळ बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या स्पिरितान भर. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांचे कश्ट समजून निस्वार्थी मनोभावान ते हाळू करूंक तांकां कृपा लागय म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, आमच्या समाजांत आसचे अनितीचे आनी स्वार्थाचे राज आखेर जावन सता नितीचें राज रुपीत करूंक आमच्या राजकारिणीची मोत उजवाडाय आनी येवंकाचे एलिसावान फावो तो फुडारी विंसून येवं म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा जेजू, साबार आवयो कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपडते कश्ट भोगून आसात. ह्या सोर आवयांक तुजो आदार दी आनी तांचेर कश्ट सोसूंक ससाय दी म्हूण मागता. आयक आमची प्रार्थन येसुम्या. दयाळा जेजू, जल्म दिवन
जिवाचें देणें दिल्ले आवयक सांडिल्ले साबार दाखले आसात असले आवय पसत मागता आसतना तांचें दूख सोसून व्हरूंक आदार आनी दैवीक सकत दी म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या बापा प्रायवेदाच्या आश्रयांनी जायत्यो आवयो करगतात भुरग्यांचो सांगात नासतना आनी कुटुंबाचो मोग नासतना ती रडतात तांचें दूख समजून घेवंक कोणी आसनात असल्या आवयांक तुजो आदार दी आनी समाधानाचे दीस तांकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर दीस रात आशेतेल्या आनी मागतेल्या सोर आवयांक तुजी काकूळ दाखय तुजी खुशी वयतर तांकां भुरग्याचें देणें फावो कर आनी त्या भुरग्यां उद्देशी तांकां संतोश आनी बागी कुटुंबाचें जिवीत फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या स्वादीक जेजू आवय म्हणलें दिरवें तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमचे आवयक सदांच मानान आनी गौरवान लेखूंक आनी तिची मोगान जतन घेवंक तिचे उतर प्रायेर तिची सेवा करूंक आनी तिका सोरितीचो आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या आमच्या सोर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका समर्पिता तांणी बरें करून शिकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर वडिलांतावन बरें मार्गदर्शन आनी तिदवणीन तांकां मेळा शिकर सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमची सुम्या समर्पिता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सुम्या समर्पिता हालेलुया सुम्या हालेलुया सगळ्यांचे हात बार हालेलुया दुनिया हालेलुया वदन पर सवेर आपण हालेलुया सुम्या हालेलुया दैविक सकत हालेलुया दुनिया हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया हालेलुया जन्या हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया हालेलुया सुम्या हालेलुया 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 ये रब बबरी करे हालेलुया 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 वीर बबरी खले बरे के सुंदर करे करे बले बलने बबरी खले हालेलुया हालेलुया दैवी सत्य वाले हालेलुया हालेलुया जिसो का दान करता तो सवनसाय उसवाड तो संसाराचो उसवाड दैविक सकत असून पुरुष आणि कोटा सगळे नास्करची सकत तुझे ते असा सोम्या या वेळार सगळे भारत राष्ट्र तुका समर्पण कर दिता अच्छा विरोध उभारलेले हर एक पागोर कसून पडून ते पुरुष ते सगळे दारवटे खुर्खे जाऊन पूर जाऊन आणि दैविक सकत वाळवती जेजू या भारत राष्ट्राचे वाळवती सोम्या जेजू हालेलुया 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 धीर बबरे खलवरे के सुंदर सक्कणमेव बेरविया आम्ही उजवाड चामकार आसा ताची दिश्ट सुर्याच्या प्रकाशाचे की 10,000 वांटे चड तीक्ष्ण म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक पण सगळें लिपोवन दवरून आमच्या मुखार एक सादें उड्याचें रूप घेवन आज ह्या आराधना वेळार आमकां तो भेटता आनी भेटला आमी ताच्या मुखार आसा देवाक आमी अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया आनी खंडी सावन देव आमच्या मुखार आसा एगेरी बोर आमकां जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया आमी आमचें जिवीत सगळें सुम्याक दिवन एगेरी बोर कोणाक पुरा जिबेचे देणे आसा उपयोग करा ना जाल्यार हालेलुया म्हणून देवाची निरंतरी 2 मिनटां निरंतरी आमी स्तुती करया आनी कोण पुरा हे व्ह्युअर्स आसात
यूट्यूब चॅनल म्हाका तर पुरा घरांनी आसून ह्या कोण आराधना पळयतात तांकांय तो पवित्र आत्मा थंय वाळोवन दी, आमचे थंय वाळोवन दी आनी सगळे आमच्या भारत राष्ट्राचेर वाळोवन दी म्हणून एक घडी भर सगळे आमी गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करना हालेलुया म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हे रब बरे खले बरे दे शंदर बरे खर बले कल जी हालेलुया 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 हे रब बरे कलर कल जी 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 हालेलुया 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 हर गांत गजस महिमात गजस ओमदंत गजस वैभवत गजस हालेलुया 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 हे रब बरे खले बरे दे शंदर बरे कर बले हालेलुया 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 गच्छ ताळी पिटून देवाची स्तुती करूया. सगळी ताळी पिटून संतोषान Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या. Ergan divya ami samya करसिया महिमेताचे आमी गीता गाव्या. Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या. Ergan divya ami samya करसिया महिमेताचे आमी गीता गाव्या. पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबार्या, पर्वत कुशीन आमचे डोळे उबार्या. उत्साहितां देव आमची मागणी आयकता, उत्साहितां देव आमचे मागणे ऐकता. देखून नरगांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. देखून नरगांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या. Ergan divya ami samya करसिया महिमेताच्या आमी गीता गाव्या. इस्रायलाचो राखणो तो संवसाराचो उज वाडतो आमचे मुखार तो हजर आसा. सगळ्या भारत राष्ट्राच्या तर्फेन आज देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडला. भारत राष्ट्रा खातीर मागोवंक, देवच्या एलिसामा खातीर मागोवंक. तर आज म्हाका आनी तुका देवान एक वर्तें आपोवण दिल्लें आसा. ताच्या पांया तळा ताणें म्हाका आनी तुका आपोवन हाडला. एक वर्तें आराधन आमच्या कॅरिझमॅटिक रिन्युवलात ही 2 वरां स्तुती करूंक अर्गां दिवंक आमकां फोव केला. देखून सगळे सक्तेन आमी सगळे मेळून देवाची स्तुती करया, देवाक आमी महिमा गावया. इस्रायेला सोदे खंडित निदाना, इस्रायेला सोदे खंडित निदाना. विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना. इस्रायेला सोदे खंडित निदाना, इस्रायेला सोदे खंडित निदाना. विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना, विस्नात प्रत्येकाचे के दिन साडीना. देखून नरगांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. देखून नरगांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. देखून अर्गांता का ससना ससना उदकांत सुबावुड्या. Ergan divya ami sumya करसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या. Ergan divya ami samya करसिया महिमेताचे आमी गीता गाव्या.
तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता